Speaker sir, I rise to speak in support of the cut motions and oppose the demands. Speaking on demand number 74, Water Resources Department. Speaker sir, the budget provision of 75999 lakhs has been increased in this particular year compared to last year by 4.39%. And the government has stated in the budget speech 6 projects. 1, strengthening and lining of the Tilari irrigation project. Number 2, laying of 1000 MMDI pipeline for 100% dependable raw water that is supplied to Bardes from the Sal pumping station to an extent of 150 MLD. Number 3 is because of a construction of barrage and 250 MLD raw water pumping station on Shapora river at village Sal. चौथे a major announcement है construction of MLD raw water supply to Sal and Latambarshe industrial estate. पांचवें construction of 15 MLD raw water supply to Molle Sattari. आणि सोवे construction of 20 MLD raw water supply to Pilen Kalangud Bardes. So what is the status of these projects? अगर इसका starting an मंत्री नाम का एजेर सांगचे. Speaker Madam Speaker, आज issue म्हणता तो major आनीक सगळ्यांचो सगळे उलयले हिंगा is about our water resources with regards to the diversion of Madai river by the Karnataka. Anik, there can be no more important issue rather than this, and I would possibly speak on length on this particular issue, Speaker sir. आज WRD चे working Orosbor during the year from the last that we spoke has to be evaluated because Madai forms the fulcrum of our water resources. Speaker sir, where was Karnataka in respect to Madai at the beginning of the financial year? And going in respect to Madai at the beginning of the financial year. We need to compare. There has to be comparisons. And where are we today? And where is Karnataka today? What is the status? Honorable Minister Magadisa, you need to give an honest answer to this house. You are a senior member. Financial year jenna surwat zali ya वर्सा सांगा मी. What Karnataka has done and what is Goa state. मुझे मत ऐसा है कि कर्नाटका is more confident, Goa is less confident. कर्नाटकान एक hidden infrastructure in their area create केला. आणि आम्ही आज फक्त उलयताय about filing contempt petitions. This is the truth. Madam Speaker, मंत्री नामका सांगपाक जाय की what are our preparations to harness the water to our side apart from the legal relief that we are expecting to get. या हाउसान resolution pass जाले की म्हादयचे diversion बंद जावपाक जाय. हाउसान सगळ्यांनी सांगले की या सरकारान केंद्र सरकाराक बरोवपाचें की हे DPR विड्रॉ जावपाक जाय. तेज नंतर मुखेलमंत्रीन एक हाऊस कमिटी फॉर्म केली आनीक म्हादय प्रवाह वॉज फॉर्म्ड. बट स्पीकर सर, रियलिटी ऑन द ग्राउंड, व्हॉट इज द रियलिटी? आयची रियलिटी, कसलेंच मेकॅनिझम हॅज नॉट वर्कड. Madam Speaker, House Committee meetings are not convened. Communication जे एक government आसपाक जाय to प्रवाह, it is not entertained by प्रवाह, it is not acted upon. Joint inspection पासून जे आम्ही मागलेले, this could not be done. आज nothing has worked आणि प्रवाह म्हणताय ते फक्त एक eyewash. Only what is moving ahead is the agenda
on the part of the Karnataka government. Amka tori dista ki WRD today lacks the required willingness. Karnataka government te hopeful hai, te Pradhan Mantri metai. Anik Union Ministry of Environment and Forest tenkai metai. Forest clearance magpak. For the Kalsa Bandura Madai River diversion. One interesting fact, Madam Speaker, is Gelte Muinya Belgaum protests zale over the Madai water diversion. Anik temi stress kelo ki tingachi forest, lakes and waterfalls of Belgaum need to be protected. Also the Western Ghats needs to be protected. Anik Belgaum pasu active mode ache raha. Madam Speaker, Goa government seems to be in sleeping mode. Law Minister himself told this House that crores of rupees through his answer has been spent over the last 5 years on legal fees. Anik aaj zoritor heje ek barikshe conclusion zoritor kele. Zalar the only option for us is to declare the wildlife sanctuary Madaichi as a tiger reserve. Poile assembly sessionak I tuka prashna kelo, is Goa safe with the zoritor ye wildlife Madaichi declare kel as tiger reserve? You didn't answer me. You diverted that question. Tiger corridor is just not about tigers. Madam Speaker, it's about conserving and securing our ecology. High Court is very clear कि आणि Goa government आदेश दिल्लो कि declare this Madai Wildlife Sanctuary as a tiger reserve. This was a blessing in disguise for the state to protect River Madai. But the state government, as usual, uses people's money to appeal, taking top legal brains against the order that was in the favor of the state, in the favor, I would say, of our future generations, appeals against it, using public fund. This is the irony. Anik, Goa being a small state, we should all understand it is a fact. And I am being very transparent, Honorable Minister, कि दोन MP, we have 2 MPs and they have about 28 MPs. This is the reality. We need to think about it. Anik, Tiger Reserve is the best insurance cover that we should buy. Rather than Magadista to know, I would like to know exactly what the Honorable Minister has to say about this. Madam Speaker, Sogle Goimbor activist Zao Goinkar, Jayapad Oloita, Save Madai, Sarkar Aikpak Sodna, Nirmala Sawant, former minister who heads the Madai Bachao Abhiyan, Ye Emi Sangla ki an aerial survey of work should be carried out by us. Anik ahe tejer ek prashna gatlolo, LAQ 144. Anik ya department sangla ki there is no such proposal when she herself has returned to the department says there is no proposal. Madam Speaker, आज एक survey मुट्टी conduct झालना आणि उत्तर आमका मेळटा because it falls under Karnataka. Departmentan अनेकूय उत्तर दिला की Karnataka has done illegal construction at Kankumbi and the other areas to divert Madai. And Karnataka has also constructed interconnecting RCC conduits to divert Kalsa Nalla waters to the Malprabha river. This is what the answer says. On one hand, the government says that it has enough manpower, enough technology, enough infrastructure, enough gadgets to conduct an aerial survey, but says that the area falls in Karnataka. Magadista, this is a failure on the behalf of the double engine. Fakt legal matter ache.
Legal matterache consultancy and other expenditure has costed more than 16 crores today to the state exchequer. 16 crores. Consultancy che 4 koti rupiah. Madam Speaker, legal professional fees, travelling allowances and accommodation for lawyers. 12 crores 44 lakhs has been spent by the, this is what the answers we have got from LAQs. Tour program of ministers and officers, 64 lakhs. So we have spent more than 16 crores rupees. आता प्रवाहाचे उलयतना मॅडम स्पीकर जेन्ना एक डिबेट जाली याच हाऊसान त्या वेळार प्रवाह जाली म्हणून मुखेलमंत्रीन व्हडले भाशण दिलें जिखले म्हण आमी झूज जे वॉर जिखले ते भाशेन पूण जोरी तर चोयल्यात 4 to 5 letters, only 4 to 5 by the Secretary WRD to the chairperson of Prava from 2023 to 2024. या वर्साक एकूय लेटर बरयल्लें requesting for a joint inspection. आनीक प्रवा टुडे ऑफिस पड आशिल्लें कोट्यांनी रुपयाचो देसपे सरकारान केला तेजो फायदो गोंय सरकाराक कितले जाला डिपार्टमेंटाक कितले जाला म्हाका दिसता मान्य मंत्रीन आमकां सांगपाक जाय. 11C of my question हेजेर क्लियर कट दिलेले आसा की प्रवा has not recorded any illegal construction work including underground canals constructed by the Karnataka government. It is on record. Madam Speaker, Mukhyamantrin amka 5 July 2024 he made a statement कि Karnataka's act of diverting Madai by constructing these underground canals will be exposed after inspection of Prava. But what did Prava give you in your report? Did they expose Karnataka? Madam Speaker, forget exposure. Prava didn't record a single illegal work in its report. Goy Sarkaran, म्हाका दिसता, you should take a note कि the Karnataka government has made all preparations and kept everything ready on the ground to commence the work. They have marked forest trees for cutting. They have marked the route and track for siphoning the water. They want to siphon it. We, the state government, in one of your replies says you are still waiting for permissions from the forest department. Forest clearance pasun Goy Sarkar has not got. So what efforts, apart from paying hefty legal fees, has the department done with regards to convincing the upper engine to withdraw the DPR of Karnataka? House Committee ji formed under the chairmanship of the Honorable Minister. After the meeting, they decided that they would write, the Speaker would write to the their counterpart, but this was unconstitutional. But that was the decision then. Madam Speaker, the inception of House Committee for Madai, this committee has met twice. First meeting on 8th February 2023 and dusri zali 8 Jan 2025. What does this show? Is the government serious? Madam Speaker, why I am speaking on Madai for length is because the Madai River Basin is not just a local ecosystem for Goa. It is a national climate asset that we have. And when I say that, Madam Speaker, J dense forest ya Madai Basin anha, this forms a part of the Western Ghats moisture engine. It acts like a moisture engine, Madam Speaker. And if you destroy or divert, it is just not an ecological crime, it's an hydrological sabotage. Madam Speaker, J forest Madayanha, they are just not carbon sinks. They are rain producers, they are climate stabilizers, and they are monsoon regulators. Akke Dakshin Bharatak. They are one of the main monsoon regulators.
आनीक मान्य मंत्रीन म्हाका सांगपाक जाय की we need to register a book that I read, a landmark scientific study published in the Geophysical Research Letters of 2018 by Supanta Paul and Professor Subimal Ghosh of IIT Bombay. In this study, it has uncovered a remarkable truth about the forests of the Western Ghat. The truth, Madam Speaker, I'll just put the conclusion before the Honorable Minister. They say that when you cut a forest in Goa, it just does not impact Madai. It also dries up the farm in Tamil Nadu. This is the effect. It also weakens the Kaveri. It also shrinks the monsoon. So everything today is interconnected. So my request to the Honorable Minister is, what is the reality today on Madai? Rather than be having trust in the legal thing, what is the government doing when you have both the double engines? Will the minister, will the chief minister rewrite to the prime minister? It is on record, Madam Speaker, the home minister of the country during a public meeting has already said it is nothing to hide in that. During the Karnataka elections, there was a compromise between Goa and Karnataka. I am not saying this, Madam Speaker, it has been said by the Home Minister. So, म्हाका दिसता मंत्री आमकां हेजेर एक logical solution गोंयांत आहा, or only we look at the legal field. I am speaking too much on this because it is a very, very important issue. गोंयांत मुखार आमकडे आसपा न्हय, पूण झूज पेटपा situation जातलें. दक्षिण गोंयांत, उत्तर गोंयांत. Karnataka is doing this for the cash crops. Cash crops, sugarcane plantations, that is why they are doing this. It is not only for water. Their situation is much different. If you look, Madam Speaker, several NGOs are showing this. And today the situation, जरी तो ते divert जाल्यार, आज उदका हालजात हेतून चोयला, तुका खबर आहा. आणि हे डायवर्ट जालें जाल्यार आमचे गोंयांत, उत्तर गोंयांत आनी दक्षिण गोंयांत झूज पेट्टले आनी मागीर ओब्रिगाद आमची मुखायल पिळगी आमकां हिंसातले. तुमी जेन्ना आमदार आहले, मंत्री आहले, तुमी कितें केलो काय? What did you all do to preserve Goa's ecology? Madam Speaker, now coming on the 6 new dams. You spoke about the pre-feasibility study about 6 new dams to increase the storage of water by 15 TMC. Now, these projects are very important. Augment the water supply for drinking as well as agricultural purpose. म्हाका दिसता हे ताबडतोब हेजेर लक्ष तुवें घालपाक जाय. What is the status currently with this? All 6 जे तुवें सांगला, म्हाका दिसता the department's role is WRD. One of the most important departments, Madam Speaker, is supposed to manage our water bodies. Some of our water bodies are very unique. Unique to Goa kidak they act as an agricultural field in one season, and dusre season they act as a reservoir. Fishing activities also taken place in some of these lakes, Madam Speaker. Land filling of these water bodies is happening at a very rampant pace today. And yet, WRD is acting as if all is well. Aaj ek request, I am making only 2 requests to the Honorable Minister. One with regards to Madai, the second one with the flooding in Paroda, in my constituency. Anik Jenna, last year, we wrote to the Honorable Minister. He assured us that he would come to the site. He also assured us that Kushavati Riverachi ek study kottalo manun. Whether it could be desilted, there is hard rock strata. What is the solution? Whether NIO should be involved. How is this flooding? Padde Butta, even Bab Kabrale said. What is the solution to it? It's a natural phenomenon happening for so many years. But whether doing desilting is the formula, or what is the actual formula? There is no study.
I request the Honorable Minister ki ejer म्हाका दिसता एक study करपाक. You request the NIO, what is the solution? Because during the monsoon season, Madam Speaker, जे केपेचो बाग, मडगांवचो बाग, सगळे blocks जाता थिंगा. Every year, it happened this year as well. We tried raising the roads to an extent, but it was not successful. So whether a bridge pod banpa kelli, Chief Minister agreed, but the local people there are not giving their NOCs. NOC di nahi, ye banpak. आमी प्रयत्न केल्ले GSIDC under. So solution म्हाका दिसता तुवें काडपाक जाय. Scientific हेजेर एक study जावपाक जाय. Madam Speaker, if we look at the pollution of the lakes today, it is distressing to note कि जे pollution of over 39 lakes in the state of Goa, आणि खास करून सालसेटीन, बिचोलीन, सांगे आणि तिसवाडी या भागांनी which have been categorized as class E. Class E म्हणजे fail. Class E means that the water today is unfit for outdoor bathing and it threatens the fish and aquatic system. This is how polluted these lakes are today, Madam Speaker. Salsetin, highest number. I एक bill घातलेले about rejuvenation of River Sal, but that has not been accepted. I don't know why. I had put it, it's sent for law department in waiting, but there was no financial implication. And this is a long pending demand. Kindly look into that. I don't know whether it will be bought tomorrow, but it is an important bill, something to protect River Sal. I request the Honorable Minister to look into that particular bill, try and get it in the next session. Madam Speaker, Goa's lakes today, if we look at it, Bicholim has 16 lakes. And 90%, all of this is happening because of the sewage contamination. The sewage department today, Madam Speaker, is one of the biggest scams, I would say. Sewage department पण आहा तेंकडे सारखे मुनीस ऑन बोर्ड ना सगळे कडेन डायवर्ट केला नावेलीच्या गावांत पोरवोरीच्या गावांत म्हापसाच्या गावांत all the sewage is left कोलवाच्या गावांत क्रिकांत रिवर सालांत all the sewage is left, it's not connected. North Goa pollution due to mining runoffs and Goa's lakes today are dying. म्हाका दिसता Honorable Minister एने एक coordinated efforts करपाक जाय ताबडतोब with Goa State Pollution Control Board and the Department of Environment. Declare that these 39 lakes are distressed water bodies. Let us not shy away. It is reality. Why don't we declare it? So that people are aware of what are we doing with our future and our natural ecology, our natural environment. आणि एक important प्रश्न म्हणता तो Madam Speaker is about the water quality at OPA intake point, at the intake point. I have pursued from the start LAQ 3C, answered on 1st August 2025. And analysis jori to river Kandepara kele at the OPA intake point, water quality from April 24 to March 2025. I do not want to hit the panic button, but Honorable Minister, you need to take a note to initiate these precautionary steps. Number one, there are questions of pollution, microbial contamination at the source. Madam Speaker, these are health risks which we cannot bypass. So you need to look at this very seriously. It is advisable that you take these steps. Madam Speaker, immediate investigation you need to put in the source of this fecal contamination in the upstream of OPA. How is it happening? I think you need to initiate an investigation. Madam Speaker, a joint inspection of WRD officials, Pollution Control Board and the Health Department. आज, Madam Speaker, Magadista, declare a drinking water safety buffer zone around this OPA intake. खूप महत्वाचे. You ban unregulated sewage disposal, construction debris putting commercial discharge within 1 kilometer of the upstream. Unless you do this, Magadista, people today have to hit the panic button. जे
अपग्रेड एक जाय एसटीपीन सेप्टिक ट्रीटमेंट प्लांट इन द विलेज अपस्ट्रीम्स ऑफ खांडेपार हे खूब खूब गरजेचें करपाचें. Madam Speaker, provide funding direction under the Jal Jeevan Mission or Amrut. Try to provide them fund through that. Another important topic is rainwater harvesting. Only 25 minutes. How much time do you need, LOP? I think another 15, 20 minutes. Madam Speaker, with rainwater harvesting, I would like to thank you for the projects that you have given in my constituency, in the villages of Girdolim, in Kunkolim and several places you have given these water harvesting projects. Aaj water harvesting maga dista Goa today is wasting its rainwater. When I say that, Madam Speaker, Goa receives 120 to 150 inches rainfall annually on an average. And a large portion of this rainwater runs off into the sea without percolating into the ground. Anik, Madam Speaker, Goa, if you look, is a rain-rich state, but a drying water table, it has been happening progressively. Groundwater recharge has drastically declined in towns and urban clusters. Morgoa, Ponije, Vasco, Mapsa and Ponda, if you look at the reports. Anik rain, what we waste today is the drought that we invite tomorrow. Magadista Indunui, WRD, TCP and PWD. The department should work in coordination to promote the rainwater harvesting. Every construction project, it ja paddhatin आज construction जाता. हेजेर म्हाका दिसता मान्य मंत्रीन TCP डिपार्टमेंटाक पत्र बरोवपाक जाय की include these rainwater harvesting systems because of the carrying capacity effect. गोंयांत आज लोकांचे उदकाचे हाल जाता आनीक बिल्डिंग construction हे वाडत आसा. Parking lots, grounds, building campuses must have these water harvesting pits. आज borewell ज्या पद्धतीन illegal चलता. When I requested the Honorable Minister, he was prompt enough to send his team in the Kunkolim Industrial Estate. But till now there are illegal borewells operating there. Massive illegal borewells. And they म्हाका दिसता जे fish waste they are leaving this waste through these borewells. It is entering the neighboring Ambaulim village and they cannot be traced. So what mechanism do you have? म्हाका दिसता हेजेरूय तुवें लक्ष घालपाक जाय with regards to this. Your officers came in, they identified illegal borewells, but today there is massive illegal borewells happening. Illegalities जे नुस्त्या पड घाणेत थिंगा तेमी टँकरांतल्यान ऑन ते सोरेजा घायले, which was a criminal offense. But the department didn't do anything, Madam Speaker. These are signs, म्हाका दिसता, of our future problems. Ada 5 areas, Madam Speaker, 5 issues, particularly I would like to put towards the Honorable Minister. A catchment area degradation and a command area abdication. 2 things. Catchment area degradation and a command area abdication with illegal encroachments, slope cutting and a forest clearing. Many catchment areas today, Madam Speaker, are falling within this ecological sensitive zone. But the protection is weak or non-existent. I think the Honorable Minister, after several years, has asked जे property encroach झालाय तेजे एक survey करपाक. पण म्हाका दिसता we can see this in dams like Selauli, Anjune, and एक situation and एक loss of storage capacity. This is another one point of the dams. Storage capacities of Selauli, Anjune and Panchwadi, इथून siltation लागून, खास करून their capacity today has been reduced. So what mechanism is the minister proposing? Heavy rains, हेजे लागून पावसा लागून एक जे runoff loaded with, this is loaded with silt, degraded catchments and एक excellent problem म्हाका दिसता हे वाढत आसा. कनालामध्ये
maintenance, any poor maintenance, any incomplete networks. They are not complete. Unsafe, several places. So, माननीय मंत्रीन म्हाका दिसता एक सर्वे करपाक जाय ज्या जाग्यार नावेलीचो आमदार पयर उलयला आनी तुवें ताका उतर दिलां की त्या जाग्यार ते सारकें प्रोटेक्शन बांदतो म्हणून त्याच पद्दतीन दुसरे गोंयच्या जाग्यार हुंय प्रोटेक्शन करपाक जाय तुवें करपाक जाय. इरिगेशन कमांड एरियाज आज आर अंडर युटिलायज्ड. इनकम्प्लीट कनाल नेटवर्क्स जे चॅनल आहे आज दे आर ब्रोकन आणि एक कोऑर्डिनेशन जे जावपाक जाय WRD आणि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट म्हणून ते सारकें जायना. सो यू नीड टू टेक दिस एज अ स्पेशल केस, look after all the things, especially with regards to the irrigation project and agriculture benefit. Tilari irrigation project padya command area are still not fully functional. You are trying to clear the banks left, right, whatever. So what is the status as of today? When will we see completion of whatever you have proposed? Tavarar Kadache land. It's I don't understand. I call this ridiculous because after cabinet, Kada is deciding. I don't know whether ever in the state of Goa or anywhere in the country has something like this happened. When a land has been proposed for a gaming zone, Kadache land, without meeting of Kada, IPP goes ahead, cabinet goes ahead and gives the license. Now you are saying that it is being brought back to Kada. This board, what is it doing for so many years? Is it sleeping? Or was this board purposely not taken into confidence? That agriculture minister was on record ki apna confidence घेवंक नाहला. He was on record. Kadache jenna prakaran jale hinga irrigationache he was not taken into confidence. म्हाका दिसता हेजेर मान्य मंत्री आमकां उत्तर दिवपाक जाय. And if you are serious in protecting this area, Madam Speaker, आता सेलावलीम डॅमान इशू कितें आसा सांगेच्या गांवांत एक कॅचमेंट डिग्रेडेशन जाता लार्जली ड्यू टू डिफॉरेस्टेशन. नंबर 2 एनक्रोचमेंट आणि डेव्हलपमेंट नियर द फीडर स्ट्रीम पड्या देर इज अ लॉट ऑफ एनक्रोचमेंट. नंबर 3 siltation आज is continuing due to absence of this desilting efforts and underutilization of the command area, irrigation command area. These are problems in the Salaulim Dam. Anjune Dam, inga, Madam Speaker, the key issue आज जोरीतो चयल्यार is the seasonal microbial contamination that is detected in the water. Anik वो उदका सॅम्पल आहे microbial contamination seasonal मेळो. Storage efficiency concerns. Catchment has basically degraded the land and poor vegetative cover. Irrigation command with regards to Anjune Dam, ye sarke fully utilized जायना. There are reports, Madam Speaker, of low water levels, khas karun during summer months, indicating a poor groundwater and recharge upstream system. And the Kankonso Dam, there is inadequate maintenance of the peripheral drainage and the feed bunds. Is म्हाका दिसता तुवें provision करपाक जाय. Unchecked encroachments, misuse of water from the supply lines. हे जायत आहा. This is the input that we went in and we got. Madam Speaker, Sangyar Kale Dam hingai water loss due to seepage and unlined canals. There's a huge loss. Tilari hinga irrigation project on massive underutilization of the command area, especially in the parts of Penne. A lot of command areas but is not used. Lack of farmer outreach, Shetkarank or agricultural revitalization to use this irrigation potential created. Madam Speaker, म्हाका दिसता key issue with our dams today that you need to address, Honorable Minister, and I demand reports of invasive weed growth and stagnation जे पड जाता and siltation and sludge accumulation. ये वस्तूचे तुवें म्हाका दिसता आमकां एक आन्सर दिवपाक जाय. स्ट्रेस हांव हेजेर कोता. I would like to come now on the Department of Corporation. Madam Speaker, the Minister for Corporation had recently made a statement that Goa cooperative sector is witnessing promising growth. This is your statement.
involving a significant contributor to the, and you are evolving into a significant contributor to the state's economy. Ata maka yaad asa ki tuzo plan ahlo about a Sahakar Gram cooperative in every village. Tugele swapna ashil. This sounds very good to the ears. Honorable Minister, could you inform us the roadmap for the same? Number 2, Union Minister for Cooperation says एक 5 modelaचो cooperative village in every taluka हे जावपाक जाय. म्हाका दिसता आमच्या डिपार्टमेंटान cooperative डिपार्टमेंटान एक lead घेवपाक जाय to have at least 1 model cooperative villages per taluka. And what is the minister's vision for this? आमी संजीवनी cooperative sugar factory चे खूब उलयले. आणि मुखेलमंत्री म्हणटा 7 दिसांनी टेंडर येतलो. ते शेतकार थिंगा म्हाका दिसता जे भाऊसाहेब बांदोडकराचो एक स्वप्न आशिल्लें. शेतकाराचेर जे अन्याय जाता. खास करून that area was meant, the vision was for farmer. This government says their vision is for the youth, the farmer, woman. But if you look at this particular thing, your project ethanol plantacho kenna etla. What we see is a game, Madam Speaker, of football. Football is a game that played in the name of sugar factory. Real plan, Mukhil Mandin Sangala, 7 disan tender etlo. Kityak te tenderak bid kori nahi. All ejer maga disa खूप तुये लक्ष घालपाक जाय. आज गोवा डेरी जे एक cooperative institution जाल्ले a few years back. The government today has used the Amul Acts to rattle Goa Dairy. There's a lot of political interference in the dairy board. Competition from Amul, blessings of our government has put this Goa Dairy into doldrums. Madam Speaker, the cooperative sector in Goa, it looks very impressive if you look at it. We see 6 zones. And in these 6 zones, Madam Speaker, if I am not mistaken, about 5,600 registered cooperative societies today in the state of Goa. This size is like a giant size. But, Madam Speaker, the cooperative societies engaged एक activity किती आसपाक जाय, main economic activity, core activity, credit, consumer, dairy, VKSS. Each activity is only about 35% out of all these 5,600 registered cooperative societies. A huge chunk of these are for housing. And Madam Speaker, South Zonan South Goan, 85% are housing. Khas Korun, Central Zonan, 645 societies, 600 are of housing. North Zonan, 50% are of housing. So Zoritor Trailer actually you cooperative movement पढ़ाएं बिचोली दिसता, कैपी दिसता, पोंडा दिसता, या जाग्यार चोट दिसता. The real challenge before the minister is to ensure that their growth is successful business enterprises. So they've traditionally been there. What is your vision? Maga dista, apart from you need to tinker the law, the Department of Cooperation should roll out an action plan. What is the action plan for the business development of these cooperative societies? Madam Speaker, fraud happening today in the state of Goa by directors have caused financial losses, damages to common men, Aam Aadmi, especially senior citizens, retired and rural depositors. Aaj lakhani kotyani rupiya hard-earned money of this money savings that was kept in the cooperative urban bank due to mismanagement and fraud by the management, हे म्हाका दिसता आज हो common issue जालेलो आसा. खास करून multi-state and out-of-state societies पडे that are operating in Goa with no security, often defrauding Goan citizens. Goa government silence or the department silence and protection. Whether you are protecting these directors, म्हाका दिसता, because this is a rot that is going continuously unchecked, Madam Speaker. Victims aaj pade hai, they are waiting for justice, they are waiting for refund. But khas karun, particularly Honorable Minister, I am not taking names of these particular cooperative institutions, but
few allegations. At least 20 crores has been siphoned through fake loans, fake documents, Benami accounts across 18 credit societies. I am not taking their names, but high profile scams, only two, एक Visionary Urban Cooperative Society, Marshall Mahila Society, corruption in Goa State Cooperative Marketing Federation, 1 minute. आनीक हे कित्याक जाता? हेजे ऑडिट तुम्ही सारकें करपाक जाय. There is a repeated failure, Madam Speaker, of to conduct timely audits. आज to enforce the societies to submit their returns or act on complaints. How many people have submitted their returns? How many are pending? The Honorable Minister, why you are not acting on these that are not pending? We have to bring transparency. आज RCS today has become a rubber stamp for political favoritism, not a regulatory of public interest. In the end, Madam Speaker, Magadista, I demand that you establish a cooperative ombudsman for the grievance redressal of members, shareholders, depositors of cooperative institutions. Anik Madhaichir, Magadista, Tukai Moga, Sogle Goinkara Moga. So, Tejeri to apart from legal type of solution, what the state has to do, Amka Sanje. Thank you, Madam Speaker. Honorable Minister for WRD, may please reply. Swati, Madam. फाटले 2 ते 3 वरां हावसाच्या सगळे मानादी मेंबर्सांनी ह्या 2 डिमांडा संबंधी तांचे जे विचार मांडले, WRD डिपार्टमेंट आनी कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट. हांव थ्रू आवट बारीकसाणीन बसून आयकतालो हांगसर आनी मानादीक मेंबर्सांक सगळ्यांक म्हजी सांगणें आसा. मेजर ऑफ द पॉयंट्स रिगार्डींग WRD एज वेल एज कॉर्पोरेशन हांवें जॉट डावन करून घेतिल्ले आसा पर्सनली. आनीक ह्या सगळ्यांचेर कॉम्प्लायन्स दिवपा पळयतलो, करपा पळयतलो. पण एट द सेम टायम काही फॅक्ट्स उदका संबंधी, म्हादई संबंधी, WRD संबंधी, कॉर्पोरेशन संबंधी ज्यांची एखादी जाणीव आमच्या मेंबर्सांक तितली ना आनी त्यामुळे सहज सांगन दिसता. मॅडम सभापती, की गोंय हो सुंदर प्रदेश सामको आनी हांव जाल्यार सदींच पावला पावलाक फील जाता की आय एम बॉर्न इन गोवा. इतलो सोबीत गांव, इतलो सोबीत प्रांत ज्याचे निसर्गाचे वरदस्त म्हणटा तशें आशिर्वाद म्हणटा तशें आसात. गोंय हो असो एक प्रांत आसा ज्या प्रांतात आतांच न्ही, आदी अनादी काला पासून उदकाची कमतरता केन्ना नाशिल्ली. भरपूर पावस आनी जितको पावस त्यामुळे निसर्ग सामको फुलून फुलून दिसता. वर्सांतले 2 महिने सोडले जर जायत एप्रील आनी मे जाल्यार हो प्रांत जो आसा पळय न्ही सदींच सुजलम सुफलम दिसता. आनी म्हणून म्हाका सहज म्हणून दिसता, नमूद करूंक दिसता तें अशें की स्वातंत्र्याच्या पयलीं गोंयांत जे एखादी 4 लाख 5 लाख हांगसरली वस्ती आशिल्ली मूळ गोंयकार, तांचे खातीर सादारणशे 8 MLD उदक हे नितळ जातालें. आनी तेंय बी एकच पॉयंटाचेर, तो म्हटल्यार ओपा. आनी थंय साकून हें उदक जें आसा पळय न्ही तें डायरेक्टली पणजे येतालें हांगसरल्या राजधानीक. 1961 सावन महाशय मॅडम आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें आनी ताजे नंतर आयिल्लीं सगळीं सरकारां जीं आसात हांणी ही उदकाची गरज जी आसा पळय न्ही गोंयकारांची, जे गोंयकार 5 लाखा वयल्यान 6 लाख 7 लाख 8 लाख जायत गेले, ही उदकाची अडचण भासोवपाक म्हणजे कमी करपाक किंवा भागोवपाक ते 8 MLD वयल्यान आयचे घडी आमचे कडेन जातूंत भितर आमचो सुद्दां फाटले म्हणजे ह्या सरकाराक सुद्दां वांटो आसा की कितल्या मोठ्या प्रमाणात उदकाची वाड केली म्हणटा ती. हांव उलयतां तें फक्त पिवपाच्या उदका संबंधी. आज आमी जवळ जवळ 680 ते 700 MLD उदक दिसाक वापरतात, सगळे गोंयभर लोकांक दितात. आनी म्हणूनच माझा एक मुख्यमंत्री जे आसात हे सगळे नेटवर्क विथ PWD आनी नेटवर्क विथ WRD आनी म्हणून शकले किंवा स्कीम राबोवंक शकले की टॅप टू एवरी हाऊस, एवरी फॅमिली. आनी हांव अशें म्हणून की आतां आमी जवळ 100% आमी यशस्वी जाल्ले आसात. हे खंयच्या आदाराचेर जे नेटवर्क आमी फाटीं तयार केलें, इतल्या वर्सां तयार केलें, विशेष करून फाटल्या 10 वर्सां तयार केलें फॉर ड्रिंकींग पर्पज ऑल्सो
आनी फॉर स्टोरेज आसा ऑल्सो. आनी त्यामुळे हे यश आमकां मेळिल्लें आसा. सावंत मॅडम, उदकाचो सांगपाक जर जायत आमी हेजेर आमी स्वस्थ रावनात. मुखाल्ले 5 वर्सां, मुखाल्ले 10 वर्सां, मुखाल्ले 15 वर्सां, मुखाल्ले 20 वर्सां उदकाची गरज कशी आसतली. कारण वॉटर इज एवरीथिंग. वॉटर इज रिचनेस, वॉटर इज समृद्धी. आमकां हे बारीकसाणेन लक्षांत घेवन माननीय मुख्यमंत्र्याच्या आधारान आमी साळ म्हणटा त्या गांवांत प्रोजेक्ट घेतलो. शापोरा न्हंयचेर, ज्या न्हंयचेर गोंयकाराचो वांटो 70% उदकाचो आनी 30% उदक आसा महाराष्ट्राचें. I would say beautiful political understanding between Maharashtra and Karnataka. केन्ना केलें? ह्या राज्याचे पहिले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हांचे वेळार तांणी एक डिसिजन घेतलें की महाराष्ट्रात रिक्वेस्ट करची आनी डॅम बांदचो म्हणून तयारी. तातूंत खर्चूय बी गोंयचो 70% आनी 30% महाराष्ट्राचो. आनी त्या पद्दतीन ताजो वांटोय बी जो आसा पळय न्ही तो आमकां घेतिल्लो आसा. पूण ह्या उदकाचो पुराय उपयोग सगळो जायनाशिल्लो. आनी म्हणून मागीर फाटल्या 1.5-2 वर्सांत आमी विचार करून साळ त्या गांवांत बिचोलीच्या आमच्या डॉक्टर शेटये जे आहा त्यांच्या गांवांत आमी खूब मोठी बॅरेज, थंय आशिल्लो आमचो बंदारो ना अशें न्ही, पूण त्या बंदाऱ्याची ताकद स्टोरेज सामकी कमी आशिल्ली. आनी म्हणून आमी ताजे जो साळ प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा पळय न्ही, म्हणजे मानादीक आमदारांक सगळ्यांक विनंती आसा केन्नाय वेळ मेळत जर जायत एक 5 पर्यंत पोवची. बिकॉज दॅट प्रोजेक्ट इज फॉर पॉस्टेरिटी. लक्षांत घेयात. त्या प्रोजेक्टांत आमी 250 MLD उदक आमी वयर काडूं शकतले आनी काडटले. इन एडिशन टू द एक्झिस्टिंग पंपिंग फॅसिलिटी जी आसा आमचे कडेन. सद्याची आमची पंपिंग फॅसिलिटीज हे आसा ती 150, मॅक्सिमम 120 ते 130 MLD. इन एडिशन टू दीस आमी 250 MLD आनी वयर काडटात. म्हज्या हाजे प्रमाणे हाजे मुखार गोंयांत इतलो मोठ्ठान दुसरो प्रोजेक्ट येवची ना. उदक हाडपा संबंधी, उदक व्हरपा संबंधी, एक्सेप्ट आमी जे एखादी 3-4 डॅम करपाक चिंततात, ज्याचे सर्वे चलता, ज्याचो अभ्यास चलता, ते 3-4 डॅम सोडले जर जायत जाल्यार इतलो मोठो प्रोजेक्ट जावंक शकचे ना. आमी हे 250 MLD उदक जे आसा पळय न्ही तें उदक आमी हांव अशें म्हणन की 2025 डिसेंबर सरात जर थोडीशी फारकत घेवन आनी 2 ते 3 महिने म्हणजे जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च वी आर गोइंग टू कमिशन इट. वी आर गोइंग ऑन वॉर फुटींग ऑन दॅट प्रोजेक्ट. आणि त्यामुळे एंटायर नॉर्थ गोवा जे आसा पळय न्ही, वाळवंटीचें उदक, शापोराचें उदक आनी विशेश साळ प्रोजेक्टाच्या उदकाच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूं शकता तो मागीर तुयेचो ट्रिटमेंट प्लांट आसूं किंवा आमचो मागीर पिलेराचो ट्रिटमेंट प्लांट आसूं किंवा पर्वरीचो ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो एनहेन्स करपा संबंधी आमी निर्णय घेवंक शकतले, डिसिजन घेवंक शकतले. म्हजे हिसपान 2026 डिसेंबर पर्यंत एंटायर नॉर्थ या म्हणटा पळय न्ही, अप टू कांदोलीम आनी कलंगूट ह्या वयच्यान आमच्या पेरणा आनी इवन मांद्रेडी भागांतल्यान उदकाची अडचण ही उरची ना, सहसा उरची ना. कारण ज्या पद्दतीन आमी WRDचे उदकाची स्टोरेज वाडोवपाक केल्ले आसा त्याच पद्दतीन PWD डिपार्टमेंटान आपले ट्रिटमेंट प्लांट जे आसात पळय न्ही त्या चालीक घातिल्ले आसात. आनी म्हणून पर्या धरून ह्या वयच्यान आमचे पर्या धरून ते बिचोली धरून बिचोली आनी मुखार मागीर बार्देस हे फूल सगळे तालुक्या उदकाची पुरवण आनी सप्लाय बरी आसतली, जावंक शकतली आनी जातली. समज मॅडम हे उदक आमकां बंद रावचें ना. कारण आमी आमचो 70% कोटा जो आसा तो आमी लिफ्ट करनाशिल्ले. कारण पयलीं अशें जातालें की महाराष्ट्रांतल्यान जो कॅनल येता दोंगरांतल्यान येता सामको, ज्याची हायट केन्ना केन्ना म्हणजे कॅनल सकल इतलो डीप 10 मीटर 20 मीटर सुद्दां हा डीप सकल आसा. आनी हे कॅनल जे आसा पळय हाजी दुरुस्ती करूं नाशिल्ली. आमच्या गोंयच्या बी कॅनलाची दुरुस्ती जावं नाशिल्ली. आनी न जावपा कारण कितें जर जायत हे कॅनल रावंड द इयर रावंड द क्लॉक उदकाचो फ्लो आसतालो. आनी त्यामुळे आमचे कॅनल आमी मदीं मध्यंतरी थोडोसो ब्रेक घेवन आमी जवळ जवळ 50 to 60% कॅनलाचें लायनींग आमी केल्लें आसा. केन्नाय जर अनमोडच्या ते सायडीन अनमोड न्ही आमचे हे सायडीन गेले जर दोडामार्ग गेले जर जायत मातशी कॅनलांतली विस्त मारची की कितले सुंदर कॅनल आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरान आमच्या डिपार्टमेंटान केल्या म्हणटा ते. आनी हे कॅनलाच्या लायनिंगा बरोबरच कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय न्ही ताका 5 वर्सांची गॅरंटी हे दिल्ली आसा
वॉरंटी तांणी घेवपाक जाय मेंटेनन्स ऑफ दीस कॅनल्स जितले लायनी केला तितले मुखारल्या 2-4 म्हयन्या भितर म्हणजे अप टू आय वूड से बाय फेब्रुवारी मार्च जे कितें बारीक बारीक पोर्शन्स उरल्यात ती सुद्दां लायनी आमी करून घेतात ताजी सुद्दां कामाची टेंडर काडिल्ली आसात पूण ह्या डिसेंबर म्हयन्याक आमकां ती काम करूंक मेळूना इतलेच खातीर की हांगसर ओल्ड गोवा एक्सपोजिशन आशिल्लें आनी त्यामुळे आमी उदकाची कंटिन्युटी चालू दवरली तातूंत भितर परत आमठाणे डॅमाची गेटी संबंदी बाबजे विजय सरसान म्हटलें त्या संबंधी वी आर अवेअर ऑफ इट पूण मध्यंतरी 2-3 फंक्शनां जी जाली सेलिब्रेशन जाली ताका लागून मातशें होल्ड ऑन केलें आनी बरोबर जेन्ना सिच्युएशन आमच्या कंट्रोल अंडर येयलें तेन्ना आमठाणे डॅम जे आसा पळय न्ही ताजी रिपेर वर्क घेतिल्लो आसा हातूंत सांगता आज आमी 7 तारखेर आसात 14 तारखेर म्हटल्यार गेटीचें काम हें पूर्ण जातलें आमठाणे धरण जें आसा पळय न्ही जी बॅलन्सिंग रिजर्व म्हणटात आमी ती परत भरप जातलें आनी उदकाची आज पर्यंत तुटय ना तूट ना तूट केन्ना आसता आशिल्ली वयर डॅम कॅनल जो आसा पळय महाराष्ट्रांतल्यान ताका जर कितें डॅमेज जाली जर जायत आशिल्ली सुदैवान कांय जावं ना आनी वी आर कॉशियस आमी ताका दुसरी बाजू जी आसा पळय न्ही ती रेडी दवरलेली तशी तरी सादारणशे ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखे पर्यंत आमची आमठाणे गेट जी आसा पळय न्ही ही रिपेर जावन उदक स्टोरेज जातली आनी सप्लाय जातली महानदीक सगळ्या मेंबर्साच्या म्हायती सांगता along with the repairs of the canals lining of the canals आमी पॅरलल पायपलायन जी आसा पळय न्ही ती सार विलेजींतल्यान सामकी परत आमच्या कुचेली पर्यंत म्हणजे म्हापशेच्या वयर कुचेली जो गांव आसा त्या गांवा पर्यंत आमी परत पायपलायन हाडटात आनी ह्या पायपलायन उदक जें आसा पळय न्ही तेंय परत कंटिन्युअस उरतलें देर इज गोइंग टू बी अश्युअर्ड डबल वे सप्लाय नॉर्थाच्या ह्या कामा बरोबरच ज्या कामात माननीय मुख्यमंत्र्यांचे सहकार्य आणि गायडन्स बीन मेळ्ळे आमच्या डिपार्टमेंटा आमच्या अधिकाऱ्यांक त्या बरोबरच आमी साऊथ दुर्लक्ष करूं ना साऊथ जे आसा पळय न्ही म्हज्या लक्षांत अशें आयलें की 2 कडेन आमच्यांनी उदकाचो सांठवण करपाक जाता जे उदक न्हंयतल्यान व्हांवत येता आनी कुशावती न्हंयतल्यान उदक तें सामकें शेळवण बीन वचून जुवारी न्हंयक मेळटा आनी उदकाची स्टोरेज मॅडम 5 आनी 10 MLD न्ही 40-50 MLD उदकाची स्टोरेज आमी करूं शकतात जे वापर करूं शकतात आनी त्या नुसार मागीर कुशावती न्हंय जी आसा पळय न्ही ते न्हंयचेर आमी बॅरेजशे आशिल्लीच पयलीं पूण ताचो वापर चड जायनाशिल्लो ती बॅरेज आमी स्ट्रेंथन करपाक आनी परत थंय पंप हावस करून थंय उदक लिफ्ट करून आमचे दवर्ले जो कॅनल येता सांग्यावयलो कॅनल येता ताजी ब्रँच कॅनल तातूंत तें उदक स्टोर करपाक केल्लें आसा हेतू कितें मॅडम म्हानदी आंध्राच्या म्हायती सांगता आमचे सांग्यावयलो डॅमाचो कॅनल जो आसा हो रावंड द इयर 365 डेज चलतालो आनी कितलें उदक हाडटाले वेर्णा खातीर रॉ वॉटर दिवपाक 30 MLD पूण आमकां डॅमांतल्यान सोडचें पडटालें कितलें जवळ जवळ 60 ते 70 MLD म्हणजे 40 MLD जे आशिल्ले पळय न्ही हे वाटेर वेस्ट जाताले शेत आसल्यारय बीन इरिगेशन आसल्यार बीन आनी नाही जाल्यार बीन कारण आमकां वेर्णा इंडस्ट्री खातीर रॉ वॉटर जाय आशिल्लें आनी तेंच उदक थोडेशें आमी मर्मगांव बी दिताले आमी कुशावतीचो प्रोजेक्ट घेतला त्या प्रोजेक्ट माध्यमांतल्यान आमी सावळी डॅमाचें उदक जें आसा पळय न्ही तें बंद करूंक शकतले आनी कुशावती नदी उदक जें आसा तें उदक लिफ्ट करून त्या कॅनलाक घालून आमी दवर्ले हाडटले आनी दवर्लेच्यान डायरेक्टली तें उदक आमच्या वेर्णा पावतलें 30च्या बदला 50ची प्रोविजन केला कारण देर इज अ डिमांड इन्क्रिजींग डिमांड आमच्या IDCच्या आस्थापना कडल्यान की वाडी उदक आमकां जाय अशें म्हणून सो 50 MLD उदक आमकां नवीन थंय तयार जातलें आनी दॅट वील बी रावंड द इयर म्हणटात कारण कुशावती न्हंयक हे 365 दीस उदक आसता जें उदक पयलीं सकयल न्हंयक व्हांवन वतालें आनी शेळवण किंवा मुखाल्ले गांवांत थंय जुवारी न्हंयक मेळटालें अशेंच एक लोकेशन म्हज्या लक्षांत आयलें आनी तें म्हटल्यार आमच्या मिराबाग सांग्याच्या डॅमाच्या भायल्यान एक न्हंय व्हांवत येता सकयल उगे न्हंय म्हणून आनी ही उगे न्हंय जी आसा पळय न्ही ती सांग्यावयल्या ब्रिजाच्या सकयल डॅमावयल्यान जी न्हंय येता त्या न्हंयक जॉईन जाता उगे न्हंयचेर सादारणशे 2 का 3 कितें बंधारे आसात शेती खातीर उदक वापरपाक हांवें सच विचार केलो की उदक जें आसा पळय उदक खंय वता
जाल्यार हें उदक व्हांवून सकयल येता आनी कुडचड्यार जो पूल आसा त्या पुला कडेन तें सलायन वॉटर जाता. पूण इतकें उदक आमच्या सांग्यावेळ पुलाच्या पोंच्यान येता, उगे न्हंयचें उदक बी त्या संगमाचेर जॉयन जाता आनी इतलेंय सगळें उदक सादारणशे 30 MLD 40 MLD हें उदक जें आसा पळय न्ही सकयल जुवारी न्हंयक वचून सलायन जाता. हांवें विचार केलो, इन्स्पेक्शन केलें, ताजो इस्टिमेट करपाक लायलो आनी त्या नुसार मिराबाग म्हणटा आमी प्रपोज केल्लें आसा, कामूय थोडेशें सुरू जाल्लें आसा. जशें बाब काबरालान सांगलां तशें ताजेय मतदारसंघाक लागता, म्हज्याय मतदारसंघाक लागता, सावड्डेच्या मतदारसंघाक लागता. ह्या स्किमीचो फायदो मेळटलो. थोडेशे मिनिस्टरांनी आसा, हांव बाब काबरालाक विनंती करता, रिक्वेस्ट करता की आमी एक मिटींग परत घेवया. हांव येवपाक तयार आसा थंय. लेट अस ट्राय टू सॉर्ट आउट दीस. कारण एक लक्षात घ्या, दीज आर द रिसोर्सेस. गोंयकारांनी सगळीं लक्षात घेवपाक जाय अशे प्रकारचे रिसोर्सेस ज्यो आमच्या पॉस्टरिटीक आमकां मुखार जाय पडटल्यो, मुखारले 50 वर्सां, 100 वर्सां, 150 वर्सां, 200 वर्सां. हाका आमी ऑब्जेक्शन काडून उपयोग ना. हे आमी सांबाळपाकच जाय. हे आमी सांबाळपाक जाय, ताची उदरगत करपाक जाय, त्यात डेव्हलपमेंट करपाक जाय. आनी त्या नुसार हे दोनूय स्किमी जर सावथाक जाल्यो जर जाल्यार जातल्योच त्यो. कुशावतेर सुरू जाल्लें आसा ऑलरेडी काम. आमी आतां पावस थोडोसो थांबता पळयतात, कुशावतेचें काम नेटान सुरू जातलें आनी मुखारले 6 म्हयने 8 म्हयन्याक थंय उदकाची सप्लाय वयर सुरू जातली. मिराबागे बी आसा पळय न्ही, ज्या विशयाचें आमी काम सुरू केल्लें आसा, जमीन आमच्या ताब्यांत येयल्ली आसा आनी थंय बीन आमच्या मनादी दोनूय आमदार जे आसात पळय न्ही, बाब गणेश गांवकर आमचे सावड्डेचे आमदार आनी आमचे बाब काबराल, हांकां कॉन्फिडन्साक घेवन त्या लोकांकय कॉन्फिडन्साक घेवन लोकांची कितें गैरसमज आसा जर जायत जाल्यार ती दूर करून आमी हो प्रोजेक्ट घेवपाक पळयतात, जेणे करून त्या न्हंयचें उदक जें आसा पळय न्ही ते सेंट्रल गोवा जो म्हणटा पळय न्ही, फोंडा तालुका, धारबांदोडा आनी आमचे तिसवाडी तालुका, हे 3 तालुक्यांत जे उदक ओपाचें येता लक्षात घेयात. देर आर 3 डिव्हिजन्स, एक एंटायर नॉर्थ, एक सेंट्रल गोवा आनी एक साऊथ गोवा. साऊथ गोवाक उदक जें आसा पळय न्ही, मुखारले वर्सा भितर म्हाका खात्री आसा ज्या पद्दतीन माननीय मुख्यमंत्र्यान सारावले 100 MLD उदकाचो ट्रिटमेंट प्लांट घेतिल्लो आसा, ताजें काम सुरू जाल्लें आसा. आनी हो जो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा तातूंतले 100 MLD येतले पळय न्ही, ते डायरेक्टली अप टू वास्को पर्यंत येतले. आनी त्यामुळे उदका संबंधी नियोजन जें आसा पळय न्ही, मोठ्या प्रमाणात नियोजन केल्लें आसा. आतां ऑफकोर्स ताण लागली आनी बांय खणलें जावपाक शकना. म्हणजे काल म्हाका ताण लागले आज खणले, हे अशे मोठे प्रोजेक्टाक हो टायम थोडो लागताच. ताका तशी फंड एवेलेबिलिटी आसता. आमकां नाबार्ड बँक जी म्हणटा पळय न्ही, त्या बँकेचो आमी आधार घेतलो, पोरूय बी आमी काही पैसे घेतले, अंदूय बी सॉरी त्याची पयल्या वर्सा काही पैसे घेतले आनी म्हणून हे सगळे प्रोजेक्ट जे आहा पळय ते चालीक लागले. स्वाती महाशय, कॅनला संबंधी उलयता आसतना, उदका संबंधी उलयता आसतना काही म्हज्या मनादीक भावांनी म्हटलें, म्हणजे आमदार दोस्तांनी म्हटलें की उदकाची गॅरंटी आमी पयल्या वर्सा 15 नोव्हेंबराक उदक रिलीज केलें कॅनलाक. पूण दुर्दैवान त्याच वर्साक पावस जो आसा पळय न्ही तो 24 जुनाक आयलो आनी त्यामुळे आमचे डॅम जे आसा पळय न्ही त्या डॅमाचेर स्ट्रेन आयली. नॉर्मली पावस सादारणशे मेच्या लास्ट एंडाक 1-2 शावर्स जातात आनी जुनाच्या 4, 5, 6 तारखे सुमार रेग्युलर मॉन्सून सुरू जातालो. दुर्दैवान गेल्या वर्साक 24 मे पर्यंत, मे न्ही जून पर्यंत पावस आयलो ना. आनी त्यामुळे अक्षरशः आमचे पंचवडे डॅम जो आसा तो ड्राय जालो, साळावले उदक मातशें कमी जालें आनी त्यावच्यान अंजुना डॅम आसा पळय न्ही ताजें उदक कमी जालें. आनी म्हणून मागीर दुसऱ्या वर्साक परत आनी प्रॉब्लेम जावपाक जायना अशें म्हणून आमी ती डेट 15 नोव्हेंबर आशिल्ली पळय न्ही ती डिसेंबर केली. पूण म्हाका आज सांगन दिसता की हेजे मुखार आतां पावस वयर सकयल जावं कितेंय जावं, उदकाक उदक जें आसा पळय न्ही तें कॅनला रिलीज जें आसा पळय न्ही तें 30 नोव्हेंबराक जातलें. नोव्हेंबर म्हयन्याच्या 30 तारखेक उदक रिलीज जातलें, जेणे करून आनी सांगता कितें आवसाळे हाजी नोंद शेतकारांनी घेवन आपआपल्या शेतीची मशागत करपाची तयारी जी आसा पळय न्ही ती सप्टेंबर ऑक्टोबर, चड करून सप्टेंबर ऑक्टोबरांत करची, जेणे करून नोव्हेंबरांत ते आपली लावणी करूंक शकतले. विशेष करून कॅनलाच्या सायडीन जी बागायती आसा, शेती आसा, ही भात शेती आसा, ती मागीर सावथाक आसूं किंवा नॉर्थाक आसूं. आनी म्हणूनच ह्या कॅनलाच्या बाजून जी शेती आसा, कमांड एरिया जी आसा पळय न्ही हातूंत भितर चडांत चड लोकांनी पिकावळ घेवची, शेती बाती करची, हे आमी मताचे आसात. आनी त्यामुळे तांकां ज्या ज्या पद्दतीन उदकाचो आमी आदार करूंक शकतले ते नेहमीच करीत आसतले आमचे डिपार्टमेंट. स्वामी महाशय,
अजून काही विषय आम्ही मिराबाग सांगले, कुशावती संबंधी सांगले, डॅम्सा संबंधी सुद्धा म्हणजे डॅम साईट ज्यो पयलीं 8-9 सुमार आयडेंटिफाय केल्ल्यो, ताजी पयलीं जवळ 50-60 सुमार आयडेंटिफाय केल्ल्यो. ह्यो सगळ्यो सायट जे आसात पळय न्ही त्या आज आमचे सँक्च्युरीज आसा पळय तातूंत भितर आयिल्ले आसात. तातूंत आमी एक 3 सायट्स उदाहरणार्थ चरावणे म्हणटा थंय सादारणशे 15 वर्सां पयलीं डॅमाचें काम टेंडर जावन सुरू जाल्लें, पूण थंय कोण तरी एनजीओज इंटरफेर जाल्ले कारणान ऑब्जेक्शन घेतलेल्या कारणान त्या डॅमाचें काम मुखार चालू जालें ना, उरलें ना, मुखार सुरू उरलें ना. आनी सादारणशे फाटले 10 वर्सां तरी कमीत कमी हें काम बंदच आशिल्लें. आमी परत तें आतां काम इनिशिएट केल्लें आसा आनी जे कितें सोपस्कार डब्ल्यूआर डिपार्टमेंटा कडल्यान फॉरेस्टा कडेन जावपाक जाय आनी फॉरेस्टा कडल्यान मागीर हायर ऑथॉरिटीज म्हणजे दिल्ली कडेन जावपाक जाय ती आमी करूंक पळयतात. ताजे मदीं आनी एक डॅम जो आसा पळय न्ही सोनार म्हणून आसा, हाजोय सोपस्कार आमी सर्वे वगैरे करपाक दिवपाक पळयतात. त्यानंतर एक डॅम जो आसा पळय न्ही तो धारबांदोड्या तालुक्यांत फॉरेस्टांत येना एरिया बरोबर बॉर्डर एरिया जाता, काजोमो म्हणून त्या गांवांत आमी एक डॅम घेवपाक पळयतात. तो डॅम जर जालो जर जायत जाल्यार सादारणशे 10 ते 15 बंधाऱ्यांचें उदक त्या डॅमा भितर आमी सांठोवंक शकतले. आनी दॅट इज एक्झॅक्टली ऑन द ओपा रिवर. ओपा जी खांडेपार न्हंय आसा पळय न्ही त्या न्हंयचेर वयर हो तुगेलो काजोमल डॅम येवंक शकता. तातोडे म्हणून अजून एक ल्हान सायट आसा, तातूंत उदकाची स्टोरेज चड आसची ना, ती आमी घेवपाक केल्ली आसा. शिवाय म्हणजे शिरोडे गांव जे आसा पळय न्ही थंय बी आमी एक सायट, ऑफकोर्स ती न्हंयचेर ना, दॅट स्टोरेज विल बी ओन्ली ऑफ अ रेन वॉटर. तर ही मानके गांव म्हणून सायट आसा पळय न्ही त्या सायटीचेर थंय सादारणशे म्हैसा डॅमाची सायज मातशी थोडीशी कमी जास्त असो एक डॅम थंय जावपाक शकता, विच कॅन टेक केअर ऑफ अ शिरोडा आनी पंचवाडी. स्वाती महाशय, म्हादई संबंधी जशी मुख्यमंत्र्याची भावना आसा तशी म्हजी भावना आसा, तळमळ आसा. आज आमी जे गोंयकार उदक पितात ते म्हादयचेंच. म्हादयचे जितले म्हणून ट्रिब्युटरीज आसात हे सगळे ट्रिब्युटरीतल्यान उदक जे आसा ते म्हादयक न्हंयक येता, दुधसागरान न्हंयक येता आनी हें उदक आमकां मेळटा. पण हें उदक मागीर मुखाल्ले 6 म्हयने 7 म्हयने मेळपाक कारण कितें जर जायत जाल्यार त्या न्हंयचेर आनी न्हंयच्या ट्रिब्युटरीचेर बांदिल्ले बंधारे हे सगळे बंधारे इंटॅक्ट आमी सांबाळटात. आनी जेन्ना मागीर एप्रील म्हयन्या मे म्हयन्यात जेन्ना उदकाची कमी जाता ओपा तेन्ना एक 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 बंधार आमी तोडीत येतात, उघड करीत येतात, ओपन करीत येतात आनी म्हणून आमकां उदक मेळटा. तर म्हादय जे आसा पळय न्ही हाजें संरक्षण रक्षण आमी करूंकच जाय. पूण कर्नाटकात जे कितें करता म्हाका एक विनंती करून दिसता सवान महाशय, बाब युरी जे कितें उलयलां पळय न्ही ताची एक ब्रीफ काडपाचें आनी कर्नाटकात धाडपाचें. तांकां शाणपणां दितालें येवनी मातशें अशें म्हणून की तुमगेलो हांगसरलो कावंटर पार्ट जो आसा पळय न्ही तो कशे पद्दतीन म्हादय संबंदी उलयता आनी कितली शाणपणान उलयता आनी तें तुमकां कळपाक जाय अशें म्हणून मुद्दाम एक धाडची अशी म्हजी विनंती आसा. सो मातशें म्हादय संबंदी आमी कितें म्हणटा अशें लायटली तो विशय घेवना. कोर्टाचे आमचे बिस आसात ना अशें नाही, पूण त्या बरोबरच हो विशय जागृत उरचो. म्हज्यान हाऊस कमिटी आसा पळय न्ही हाऊस कमिटीचे 2 मिटींग 3 मिटींग करून क्लोज करपाक जाताली, सगळेच सजेशन घेवन क्लोज करपाक जाता. पण आय टेल यू इंटेन्शनली आय एम कीपिंग अलायव. हांव जाणा म्हजे कडेन बोट दाखयतले म्हणून तुवें 6 म्हयने सिटींग घेवना 7 म्हयने सिटींग घेवना अशें म्हणून, पण आय वॉन्ट टू कीप दॅट हाऊस कमिटी अलायव. सो आमचो हो फोरम एक आनी हाऊस कमिटीचो दुसरो फोरम, हे दोनूय फोरमाचे आमी डिस्कस करूंक शकतले हो विशय, कारण हो ज्वलंत विशय आसा. आनी म्हणूनच स्वाती महाशय, म्हादयचो विशय जो चलता तो फक्त गोंयचोच न्ही, तिनूय स्टेटींनी प्रवाहान जे कितें डिसिजन ट्रिब्युनलान जे कितें डिसिजन जें आसा दॅट डिसिजन हॅज बीन चॅलेंज बाय ऑल द 3 स्टेट्स. कर्नाटकानूय चॅलेंज केल्लें आसा, महाराष्ट्रान चॅलेंज केल्लें आसा आनी गोंयानूय चॅलेंज केल्लें आसा. आनी त्यामुळे अशा प्रकारची प्रथा आनी पद्दत आमच्या भितर आसा, लॉ आमच्या भितर आसा की ती मागीर काश्मीराची न्हंय आसूं, पंजाबाची न्हंय आसूं किंवा तेवटेच्यान ब्रह्मपुत्र आसूं, हे सगळे न्हंयचे उदकाचे वांटप जे आसा ते त्या राज्या भितर त्या लोकां भितर ट्रिब्युनल थारायता. आनी हीच पद्दत आसा, आडांगी पद्दत ना. आडांगी पद्दत ना, धान घेतलो आनी पोरसां उबो रावलो, आंगणा उबो रावलो, दाखयत तुका यो अशें म्हणून. स्वाती महाशय, ही सिस्टम जावन आसा देशाची. आनी म्हणून आमकां जे ट्रिब्युनल आसा त्या ट्रिब्युनलाचो जो कितें निर्णय आसा दॅट विल बी चॅलेंज इन द एपेक्स कोर्ट बाय ऑल द 3 स्टेट्स. आमकां हे मान्य तांकांय कितें तरी मान्य ना. आनी म्हणून ताजे नियाळ जो आसा पळय न्ही तो आज ना फाल्यां येतलो. देर है मगर अंधेर नाही है अशें म्हटलें वता.
आमकां खात्री आसा, गॅरंटी आसा की ज्या पद्दतीन आमी परस्यू करपाक जाय. आतां इतलेंच कितें उठ सुद्दां उठले दिल्ली ते धांवले म्हणून आमी धांवले, ते धांवले म्हणून धांवले. वी आर नॉट फॉलोवर्स, वी आर गॉट आवर ओन स्ट्रॅटेजी. आमकां खबर आसा की आमी कशे पद्दतीन वचपाक जाय हो विशय मुखार घेवन. म्हाजोय संबंदी सांगता संबंदी मातशें असो की आमी बरो फॉलो करतात आणि इमिजिएटली आता हे असेंब्ली सोंपना फाल्यां असेंब्ली सोंपता त्याच्या नंतर जी आमची स्ट्रॅटेजी मुखार वचून दिल्लीक समजा मेळपाक जाय, सांगपाक जाय वगैरे वगैरे आमी करतले. स्वाती महाशय, हांवें उदक म्हटल्यार तशी उदकाची स्टोरेज वाडोवपा संबंधी ज्या दिसा पासून जबाबदारी म्हजे कडेन आयली तो मागीर एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो विशय आसूं, काही वर्सां पयलीं कॉपरेशनाचो विशय आसूं, हालींच्या तेंपार आय हॅव टेकन इट व्हेरी सिन्सियरली. I have taken every single subject to my heart. आणि त्यानुसार हांवें थारायलें की 374 आमचे स्टोरेजेस बारीक बारीक बंधाराज जे गांवांत शेतकऱ्याक एखादी 10 कुटुंबां, 15 कुटुंबां, 20 कुटुंबां हांकां उदकाचो आदार जाता, तेंची बागायती फळटा फुलता. हांवें थारायलें की 374 वयल्यान आमी 500 करपाक जाय अशें म्हणून. आनी आय वूड से एप्रिशिएट माय स्टाफ की तांणी जवळ जवळ 500 हो आंकडो लागीं व्हेल्लो आसा, जवळ जवळ 500 हो आंकडो लागीं व्हेल्लो आसा. आनी बाय 2025 डिसेंबर और मॅक्सिमम बाय एप्रील मे, कारण जानेवारी फेब्रुवारी मार्च आमी बंधारे रेडी करतले, तातूंत उदक उरतलें पळय जानेवारीत उरतलें, आपल्या जुनांत उरतलें 2026. त्यामुळे 500 बंधारांचो आंकडो हो आमी सहज सहज क्रॉस करून 501 आनी 502 आमी बंधारे घेतल्यात. आसा आमचे इतली स्टोरेज हे आमी करूंक शकतले. म्हाका स्वताक कॉन्फिडन्स आसा, कारण म्हजी स्ट्रॉंग टीम जी आसा पळय न्ही 50, 60, 70 इंजिनियरांची, दे वर्क डे एंड नाईट. आय टेल यू विदाउट एनी हिचकिच वी मीट ऑलमोस्ट ऑन एवरी मंडे. 3 म्हणजे 3, 3.5 म्हणजे 3.5, केन्ना केन्ना 2.5 सुद्दां मेळ्ळे आमी. आनी दिस इज आय वूड से a sort of a persuasion on my part, but at the same time participation from their side. So the Mahashay, floodings म्हाका खूब मनाक बरें दिसलें. जेन्ना खुबशा आमदारांनी सांगलें, मानादी आमदारांनी सांगलें की आमच्या गांवांत पयलीं फ्लड येताले, बुट्टी जाताली, उदक भरतालें, जायना अशें म्हणून. आय एम व्हेरी सिरियस ऑल्सो अबाउट बाबा युरीन जें सांगलां पळय न्ही, पाड्डे बुट्टा. हांव म्हजे भुरगेपणांतलें आयकतालो पाड्डे बुट्टा म्हणून. आजून बुट्टा. आमी थारायल्लें आसा की कुशावती न्हंय जी आसा पळय न्ही, हे न्हंयचेर कशें कितें पद्दतीन उपाय करपाक जातलो अशें म्हणटात. आनी म्हणून ताचें डिसिल्डिंग करपाचो हो एक प्रयत्न करपाक पळयता. गरज पडली जर जाय जाल्यार NIOचेय मी एडवायस घेवपाक पळयता. पूण पाड्डे बुट्टा म्हणजे ते जावपाक जायना. इवन हांव रिक्वेस्ट करतलो आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याक, गरज पडली जर जायत रस्त्याची हायट जी वाडयल्या ती अजून थोडी वाडोवन वयर कोणाक पायप्स आसा ती क्रॉस ओवर जावपा संबंधी उदक एक करचें अशें म्हणून. पूण एट माय लेवल WID कडल्यान जे कितें उपाय करपाक जाता, डिसिल्डिंग करपाचें, न्हंय मातशी रुंद करपाक जाता जाल्यार पळोवपाची शक्य आसा थंय. आय टेल यू इन माय ओन कॉन्स्टिट्युएन्सी जवळ फाटले 15 वर्सां फ्लडिंग जातालें. आनी बाबा गणेशाची कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी डिस्कनेक्ट जाताली दाबा पुला कडेन. सादारणशें कबर उदक जातालें आनी 2 दीस उरतालें. आनी आमी सगळीं बिलीव करताले, लोकूय बिलीव करताले की तुज्या सांग्यार वयर खंय तरी धरण उदक सोडलां, धरणाचें उदक सोडलां आनी म्हणून मागीर हांगसर फ्लडिंग जाता अशें म्हणून. आमकां लक्षाय येवं नाशिल्लें. फाटल्या 2 वर्सां वचून पळयलें, बारीकसाणेन पळयलें जर जायत, उडणे म्हणून जी न्हंय ल्हानशी न्हंय आसा ते न्हंयचें तोंड ब्लॉक जाल्लें, टोटल सिटेशन जाल्लें. कारण दॅट वॉज एंटरिंग एट दॅट पर्टिक्युलर पॉयंट टू द खांडेपार रिवर. आनी खांडेपार न्हंयचो वयलो जो फ्लो आशिल्लो पळय न्ही तो इतलो मोठो आशिल्लो, डिपॉझीट आसा पळय न्ही ते न्हंयक भितर सरताले. आनी द रिवर वॉज ब्लॉक, उंडे रिवर म्हणटा ती, विच इज गिविंग quite I would say sufficient supply of water from Siddhnath. सिद्धनाथा वयल्यान जो उदकाचो व्हाळ येता किंवा न्हंय येता बारीकशी, त्या उदकाचे हाजेर जवळ जवळ आमच्यांनी 4-5 बंधारे बांदपाक जातात. आनी ते उदक जे आसा पळय न्ही ते आमी आमच्या हांगसर खंय ओपाक प्लांट आसा पळय न्ही त्या प्लांटात दिवंक शकतात. हांवें थंय जवळ जवळ 5 तुगेले बंधारे घेवपाक केल्ले आसात. तातूंतले एक बंधाऱ्याचें टेंडर जावन काम जाल्लें आसा. मुखार आनी 4 बंधारे घेवपाक पळयता. सो अंदू जेन्ना आमी त्या न्हंयचें तोंड ओपन केलें, डिसिल्डिंग केलें, तेन्ना लक्षांत आयलें की थंय फ्लडिंग ना म्हणून. म्हणून फ्लडिंग जालें ना थंय फॉर द फर्स्ट टायम. सो तुमी तुमच्या परिसरांत ज्या पद्दतीन तुमी सूचित केलें आमकां, आमच्या इंजिनियरांनी तितलेच प्रॉम्प्टली ते डिसिल्डिंग काम केलें आनी म्हणून तुमी आज अभिमानान तांची तुस्त करपाक शकले. आय टेल यू WID इज द ओन्ली डिपार्टमेंट
ज्या डिपार्टमेंटात तुम्ही सगळे अधिकाऱ्यांची नावं घेतल्यात. आय एम सो हॅपी, आय एम ऑब्लाइज. कारण प्रोत्साहन जे आसा पळय न्ही, तांचो मूड जो आसा पळय न्ही, तांची उमेद जी आसा पळय न्ही, हें वाडोवपाचें काम आसा. आनी नॉट ओन्ली WRD, इट शूड बी इन एवरी डिपार्टमेंट वीच इज फंक्शनल. एवरी डिपार्टमेंट, बिकॉज दे आर ऑल्सो पार्ट अँड पार्सल ऑफ दीस गव्हर्मेंट. आणि म्हणून ह्या पद्दतीन आमी उदका संबंदी, उदकाचे सांबाळ करपा संबंदी, उदकाची वाड करपा संबंदी म्हाका एक विनंती करून दिसता. तुमच्या मतदारसंघात जे जाग्यार तुमकां उदक हार्वेस्टिंग करपाक जाय, प्लीज गिव मी द लिस्ट ऑफ द बिल्डिंग्स. गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स, मामलेदार ऑफिस, BDO ऑफिस, प्रायमरी स्कूल बिल्डिंग्स, हेल्थ ऑफिसर्स, आय विल टेक इट अप. म्हाका बाब विजय सरसान सांगटला की आपल्या तो डिस्ट्रिक्ट हे करपाक जाय म्हणून वॉटर हार्वेस्टिंग. येस, वी विल डू इट. करून घेतले आमी. आनी न्ही फक्त विजय सरदेसाय किंवा आमचो VNG, ज्यांच्या मतदारसंघात तुमकां दिसता की आमचे हे जावपाक जाय अशें म्हणून, आय टेल यू प्लीज गिव मी लिस्ट ऑफ 10 इन्स्टिट्यूशन्स. वी विल टेक अबाउट ऑल दीस. आनी आमकां भरपूर वेळ आसा आता, कारण हो पावसात जवळ गेलो म्हटल्यार आता. पण आता जर आमी 100 कडेन, 200 कडेन, 300 कडेन केले जर जायत, आय टेल यू वी विल बी इन अ पोझिशन टू कन्झर्व लॉट ऑफ वॉटर, टू हार्वेस्ट लॉट ऑफ वॉटर. आणि ज्याची गरज आसा. प्रिन्सिपली इफ यू आस्क मी मॅडम स्पीकर सर, आय एम अगेन्स्ट बोरवेल्स. पर्सनली आय एम अगेन्स्ट बोरवेल्स. आणि अशा एखादी एक डिसिजन हांव घेतलो की ज्या दिसा बोरवेला परमिशन ना, अनलेस अँड अंटील इट इज प्रूव्ड दॅट इट इज अ मस्ट. इनफ इज इनफ. खंयच्याय गजालीक इनफ इज इनफ अशें म्हणपाचें आसता. चिंब्याल संबंदी हांव मातसो स्लो रावला इतल्याच खातीर थंय उदकाची सप्लायच ना अशें म्हणून आयकता. हांवें वचून पळोवना अजून. बाबा आमचो रोजोल्फ आसा पळय न्ही, ताजे मतदारसंघांतलें विलेज चिंब्याल, हय की ना. हांव पळयतां की ताका उपाय कितें करपाक जातलो अशें म्हणटा तो. आय एम नॉट वर्किंग समज मातशें की इन आयसोलेशन. I would also open the topic with my counterpart like PWD engineers कोण आसा ते खंयच्या पद्दतीन उदक दिवपाक जातलें म्हणटा ते. इवन लोकल समजा एक ल्हानसो फिल्टर घातलो जर जाय जाल्यार ते फिल्टरासून उदक त्या लोकांक दिवपाक जातलें, जेणे करून 60-70 बाय जे म्हणटा पळय आयकुपाक बरें दिसता ते. एखादी ल्हानशा गांवांत 60-70 बोरवेल आसात. इवन आमच्या विजय सरसान जे लक्ष हाडून दिला पळय न्ही, खंय तरी कलंगुटा अमकी बाय आसा आनी खंय अमकी बाय आसा. इट्स नॉट गुड आनी जावंक जायना ते. ह्या संबंधी आमी प्रिव्हेन्शन आणि हे दोन्ही दिवपाक जाय. प्रिव्हेन्शन म्हणजे एक वर्षान पेनल्टी बीन, एक वर्षान प्रिव्हेन्शन, दुसऱ्या पेनल्टी बीन. स्वाती महाशय, अमृत सरोवर आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी आमकां 1-2 वर्सां पयलीं सांगलें की प्रत्येक जिल्ल्या भितर 75 तळी आसपाक जाय अशें म्हणून. आसात ती डेव्हलप करपाक जाय अशें म्हणून. आनीक आय शूड मेक अ रेफरन्स टू मिस्टर बदामी और एक्स चीफ इंजिनियर की व्हेरी प्रॉम्प्टली ताणें ही सगळी लिस्ट आयडेंटिफाय केली, लिस्ट हाडून घेतले ताच्या स्टाफा कडल्यान, कलिग्सा कडल्यान. आनी आमी आय टेल यू विथ प्रायड वी से आमी जवळ जवळ 150 मोर दॅन दॅट 150 लेक्स वी हॅव डेव्हलप्ड. आता ती आमी सांबाळपाक जाय मुखार. आनी पॉसिबल जात जर जायत हे तळ्यांचें उदक आमी मुखार वापरपाक पळोवपाक जाय. गरज हांव पिवपा अशें म्हणचें ना. जे जाग्यार गरज आसा ते तळ्यांचें उदक जें आसा पळय न्ही, पॉन्ड्स जी आसा बरी आसात पळय न्ही, सुंदर आसा पळय तें उदक आमी वापरपाक जाय. वी हॅव टू प्रिजर्व अवर कितें म्हणटा तशें आमचे जिओलॉजिकल जे आमचे हे आसा पळय न्ही, ग्रेटनेस आसा ते आमी सांबाळपाक पळोवपाक जाय. कारण काही लोकांनी म्हटलां तशें बरे थोडे अशे झरी आसात की आमी मानतात की ते झरयेक उदक जें आसा पळय न्ही ताका तुगेलो हाजो गूण आसा म्हणटा, वखदाचो गूण आसा अशें म्हणटात तशें मानतात आमी. स्वाती महाशय, आमच्या गोंयांत सोबीत गोंयांत एकूच नंदा रामसर सायट आसा. आय एम सॉरी बाब काबरा, म्हणजे मन सारकें त्या रामसर सायटी संबंदी अजून काम जावं ना. आय बिलीव इट. पण त्याच बरोबर थंय एक अडचण आसा सवन महाशय की थंय खूब शेतकऱ्याची पद्दती प्रमाणे त्या तळ्या भितर जुळयताले. सुदैवान काब्रालेच्या इंटरव्हेन्शनान ते शेतकरी तयार जाल्यात ते शेती सोडपाक. आणि सुंदर हे सायट आसा, इतली ताका डेप्थ तितकी ना. आणि म्हणून हांव मुखार एक सादारणशे 2-3 म्हयने पळयता की तळे जे आसा पळय रामसर सायट जी आसा पळय उरली सायट, कारण ज्या जाग्यार खूब बर्ड्स येतात, देर इज अ लॉट ऑफ आय वूड से एनवायरमेंटल म्हणटात तशें कितें बेनिफिट्स आसात थंय. आणि त्यामुळे ही सायट जी आसा पळय न्ही ती आमी डेव्हलप करपाक जाय. म्हजे कडेन सगळो प्रयत्न आसलो आनी आय एश्योर यू दॅट आय एम कमिंग ऑन 21st. आणि दर 15 दिसांनी थंय येतलो. कारण तुमी आनी एक जी गजाल म्हजे नजरेर हाडून दिली ती म्हटल्यार आमची एक्वायर्ड लँड 25 किलोमीटर 30 किलोमीटर नॉर्थ आणि साऊथ
एक्वायर केल्ली पळय न्ही दॅट विजडम आय वूड से हेड्स ऑफ कारण तेन्ना त्यांनी 50 किलोमीटर सुमार कॅनल बांदपाक लागून ही जमीन एक्वायर केली. लोकांनी बी विरोध चड केलो ना. आज जर गेली जर जायत आमकां 5 मीटर सुद्दां एक्वायर करपाक मेळचें ना. पूण त्या वेळार ही सांग्यार साकून त्या धरणा कडल्यान ती सामकी हांगसर पर्यंत आमच्या खंय दवर्ली पर्यंत जमीन एक्वायर केली. 30 मीटर आणि 50 मीटर. ह्या वटेच्यान तशें साळावलेच्या आमच्या तुगेले तिळारी दोडामार्ग शिमे वयल्यान धरून ते सारखे म्हापसा पर्यंत जवळ म्हटल्यार आतां कुचेली पर्यंत 50 मीटर जमीन एक्वायर केल्ली आसा. आणि फॉर्च्युनेटली कॅनल आसात. कॅनलाच्या दोनूय बाजूनी आमी 10 मीटर सुद्दां कॅनल म्हटलं जर जायत जाल्यार दोनूय सायडीन पळयात मी जवळ 40 मीटर सुद्दां उरता. Actually, for the first time in the history of WRD department, I took up that as a challenge. म्हणजे इंजिनियर कामाक लायले आणि टोटल एरिया डिमार्केट करून फेन्सिंग करपाक सांगले. And I tell you, we have covered up almost 70%. एंटायर नॉर्थाक जी आमची जमीन आसा, नॉर्थ म्हणजे लेफ्ट बँक कॅनल रायट बँक कॅनल, ही टोटल एरिया जी आसा पळय न्ही तिका आमी फेन्सिंग केल्ले आसा, मार्किंग करून फेन्सिंग केल्ले आसा. सोपस्कार थोडे एखादी मुटेशन वगैरे कर, पूण फेन्सिंग केला ऑलरेडी. ना उलयता आय एम कमिंग टू दॅट. नॉट ओनली दॅट, इमिजिएटली वी टूक अप प्लांटेशन. आमी 10,000 बांबूची झाडां हाडली रत्नागिरी साकून. आमी 6,000 मेडिसिनल प्लांट्स हाडली आणि 1,000 रक्तचंदन म्हणटा हाडली झाड. आणि 9, 15, 10, 16 आणि 1, 17,000 झाडां आमी कॅनलाच्या दोन्ही सायडीन रोयल्यात नॉर्थाक. आय एम कमिंग टू साऊथ नाव. सावथा संबंधी सुद्धा कॅनलाचे जे आसा मार्किंग, I'll just read out some figures. No doubt, is a very huge land. शिरवय म्हणटा थंय 25,000 जमीन जी आसा पळय न्ही पार्टिशन कंप्लीटेड. उपरांत 2,055 स्क्वेअर मीटर जमीन देव म्हणटा ते गांवांक. ताजे नंतर मागीर 16,876 पार्टिशन कंप्लीटेड. 25,960 आवेडे म्हणटा थंय कंप्लीटेड. त्यानंतर मागीर 21,385 स्क्वेअर मीटर्स कंप्लीटेड पार्टिशन. 5,935 कंप्लीटेड पार्टिशन. 7,240 हे कोटंबी विलेजीत कंप्लीटेड. त्यानंतर मागीर कोटंबी म्हणटा थंय 56,000 एरिया, 56,425 कंप्लीटेड पार्टिशन. त्यानंतर मागीर 1,167 कंप्लीटेड. त्यानंतर मागीर 53,186 एरिया गांव आसा आके. मडगांव 53,186. त्यानंतर मागीर धर्मापूर म्हणटा थंय 1,07,263. त्यानंतर मागीर कुंकळी म्हणटा थंय 21,602. त्यानंतर मडगांव परत 4,270. सावथ महाराष्ट्र कितलेशे लिस्ट आसा ज्या जाग्यार आमी जमीन जी आसा पळय न्ही ही पार्टिशन करून आमचे थंय नांव आयिल्लें आसा. म्हणजे हिसपान 50% जमीन उरल्या आणि तातूंतली जमीन जी म्हणटा पळय न्ही ती आमच्या काबरालवाल्या मतदारसंघात उरिल्ली आसा. आणि म्हणून हांवें तांकां सांगलां आतां 21 तारखेर हांव येतलो. आमचे सर्वेचे जे लोक आसात, आमचे WRD लोक जे आसात तांकां सगळे प्लॅन घेवन डॉक्युमेंट्स घेवन, जुने डॉक्युमेंट्स हे कालचे आनी परचे डॉक्युमेंट्स न्ही सावंत मातशे, हे जवळ जवळ 40-50 वर्सां पयलीं डॉक्युमेंट्स लँड इक्वेशन. तर हे आमी रेक्टिफाय करून पळयतात. आणि बाबा काबरांचं रावचे कितें रावचें हजर न्ही, मनाक कॉन्फिडन्स घेवचें की यस ह्या डिपार्टमेंटान हें काम जातलें अशें म्हणून जाता तितले बेगीन. या सांग. तुमचे जे जागे एक्वायर केल्ले पळय पयलीं एक्वायर केल्ले बिफोर सर्वे नंबर, अजूनही ते सर्वे नंबरा वयल्यान तुजे जे एक्वायर केले DC केसीस पडलेले आहा ते अजूनही तुम्ही सांगला ते जाला, हे 2 वर्सां फॉलोअप करून जाला. पूण तितलीच जमीन तुवें सांगल्या पळय तेजे 3 पाटी जमीन तुमच्या नांवार येवपाक जी उरल्या ते मातशें लक्ष घालचें. नाल्यार म्हाज्या वांगडा सेकंड ब्रेस्तार जमत म्हाज्या वांगडा बसचें, हांव दाखयता कितली उरल्या. आय सेड ना की जवळ 50% झाले अशें म्हणून 50% उरले म्हटल्यार ती 50% उरल्या पळय न्ही तातूंतली चडशी तांच्याच गांवांत उरिल्ली आसा. काबरालवाच्या गांवांत उरलेली आसा आणि वयर डॅमाचेर थोडी उरिल्ली आसा. म्हणजे डन जाल्यार सुरू जाता थंयच्यान. एनीवे बट वील टेक इट अप. स्वाती महाशय, थोडक्यात ह्या डिमांडा संबंधी म्हणजे उतरां आठवती घेता आसतना सोंपयत आसतना सादारणशे गोंयांत जी कमांड एरिया आसा त्या कमांड एरियेचे बी हांवें मॅप्स वगैरे काडून घेतिल्ले आसात. कमांड एरिया कितले आसा, कमांड एरियेंतल्यान कितले पर्यंत हाजी पयलीं जमीन दिल्ले आसा. सहसा म्हज्या मनाक ना
की कमांड एरिया रिलीज करीत रावचे अशें म्हणून. कारण एकदां आमी रिलीज करीत रावले जर जायत जाल्यार कमांड एरिया म्हणून ताका अर्थ उरची ना मागीर, आनी डॅमाचे कॅनलाक काय अर्थ उरचे ना. आनी म्हणून स्वाती मातशें फाटल्या 2 म्हयन्याक हांवें जवळ जवळ 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमिनीचें टार्गेट दवरलें. सॉरी 10 लाख न्ही, जवळ जवळ 100 हेक्टर जमनीचें टार्गेट दवरलें की जमीन आसा ती आमी वसोवपाक जाय अशें म्हणून. आतां तुमकां सांगता मुखाल्ले 2 ते 3 म्हयन्या भितर वांयगण जे आमी म्हणटात पळय न्ही, जे सप्टेंबर नंतर रोयतात, आमी मये गांव जो आसा पळय न्ही, हे मये गांवांत सादारणशे 700 हेक्टर जमीन आसा पळय न्ही ती आमी ओलिता खाली हाडटात. थंय जवळ जवळ आमची सिस्टम आनी नेटवर्क आनी पंप हावस आसा पळय न्ही हे सगळे तयार जाल्ले आसा. आनी त्या माध्यमांतल्यान आमी जवळ जवळ 700 हेक्टर जमीन मये गांवांत बाप्रेमन स्टेट आसा पळय त्याच्या गांवांत आमी ती ओलिता खाली हाडपाक पळयतात. त्या शिवाय आमी नागझर पेडणे आसा पळय न्ही थंय जवळ जवळ 100 तुगेले 10 हेक्टर जमीन, म्हणजे निरंकाल गांव आसा पळय न्ही थंय तशें जवळ जवळ 30 हेक्टर जमीन, 30 न्ही 50 हेक्टर जमीन. अशा पद्दतीन जवळ जवळ 100 ते 200 हेक्टर जमिनी म्हणजे 700 मये आणि 300 हेक्टर दुसऱ्या ठिकाणी. ज्या जाग्यार कॅनल आसा कॅनला बाजून जर पडीक जमीन आसा जर जाय वी विल टेक इट अप फॉर कल्टिवेशन. शेतकऱ्याक थोडसो आधार जाय लक्षांत घेयात. लोकल आमदारा कडल्यान कोण इलेक्टेड लोक आसा तांचे कडल्यान मातसो आधार जाय. थोडशे पयले येता म्हणजे 20 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां रोवू ना, एखादी थंय रक्षणय ना म्हणजे फेन्सिंग ना काय ताका भंय दिसता रोयले नंतर कितें करतालो काय म्हणून. गोरवां येवन खातली, तुगेले रानवडी म्हणटात ते येवन खातले म्हणून. हे थोडेशे आमी भाग जर घेतलो जर जायत जाल्यार शेतकरी लोक तयार आसा आज की तांगेली जमीन जी आसा ते मशाल करपाक. आनी म्हणून नॉर्थ आनी सावथ हे दोनूय कडेन आमी थारायलां की सादारणशे 200 हेक्टर जमीन आसा पळय न्ही ती आमी अंदू वर्सा तुगेले आतां कितें म्हणटा ते वांयगणाक आमी रोवपाक घेवचे अशें म्हणून. आतांच बाब खबराला म्हटलं हांवें तुगेले अमके कडेन शेतां आसा पळय न्ही काही शेतकरी तयार आसात, तूं तांची मिटींग घे, आय विल कम आनी म्हज्या डिपार्टमेंटाक कितें मदत करपाक जाता उदक दिवपाक जाय दिवया, एखादी फेन्सिंगा संबंधी कितें उपाय करपाक जाय करुया. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा लक्षांत घेयात, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट 1 लाख जमीन आसली जर जायत स्क्वेअर मिटराक 1.5 रुपया. कितें करपाक रिजनल दाबाक खबर आसा 1.5 रुपये दिता ती जमीन कसपाक, स्क्वेअर मिटराक दिता परत 1.5 लाख प्लांटेशन करपाक, परत 1.5 रुपये दिता स्क्वेअर मिटराक 1.5 लाख रुपया हार्वेस्टिंग. होय की ना? यू कॅन करेक्ट मी बाब रिजनल. अशे 50% पैसे आसा पळय न्ही हे शेती खात्या कडल्यान शेतकऱ्याक मेळूंक शकता, कम्युनिटी फार्मिंग म्हणून. इवन शेतकऱ्या खातीर शेती खात्या कडल्यान पयशे मेळूंक शकतात फॉर कंपाऊंडिंग फेन्सिंग वरी करपाक जाय जाल्यार. दोस्तार आमी हे मातशें माहिती आसा ती लोकांक शेतकऱ्या कडेन पावोवपाक जाय आनी तांकां चडसो एनकरेज करपाक जाय. आनी म्हणून हांवें थारायलें म्हज्या डिपार्टमेंटा कडल्यान इन कोलॅबोरेशन विथ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जे कितें करपाक जाता तें करुया अशें म्हणून. आनी माननीय मुख्यमंत्र्यान मदीं म्हटलें की नरेगाचे जे लोक आसात पळय न्ही म्हणजे लेबर सीट जे आसा पळय न्ही त्या लोकांक सुद्दां हे हातूंत घेतले जर जायत आय टेल यू दॅट वील बी बूस्ट ऑफ. हांवें थोडोसो अभ्यास केलो त्यानुसार 1 एकराक चडांत चड शेतकऱ्यान कश्ट घेतले जर जायत जाल्यार मेळूंक शकतात ते 25,000 रुपया. 1 एकराक शेतकऱ्याक जे मेळूंक शकतात ते 25,000 रुपये पर्यंत. 25,000 रुपये म्हणल्यार आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांचो एक म्हयन्याचो पगार जो सामको डी क्लास आसा तो. आनी म्हणून शेतकऱ्यांनी प्रोत्साहन दितले जर जाय जाल्यार वी शूड कम विथ अवर आर्म्स फ्लंग म्हणटा तशें डब्ल्यूआर डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी परत आमचे लोकल MLAs हांणी अशें वेग म्हणटा तशी हे शेतकऱ्या मुखार घेवपाक जाय, व्हरपाक जाय बरोबर आमच्या की शेत रोवया अशें बागायती करुया अशें म्हणून. म्हजी ल्हान उतरां ह्या डिमांडासून सोंपयता. आय गॉट व्हेरी स्ट्रॉंगली इन माय मायंड नॉट जे 100% 200%. ज्या जाग्यार सरस्वती आसा त्या जाग्यार लक्ष्मी आसा. आमी पयलीं आयकताले ज्या जाग्यार सरस्वती आसा थंय लक्ष्मी आसना अशें म्हणून, पूण ज्या जाग्यार सरस्वती आसता थंय लक्ष्मी आसताच. आनी ताजे मुखावेलें म्हजें दुसरें कन्विक्शन आनी तें म्हटल्यार ज्या जाग्यार जल आसा थंय समृद्धी आसा, ज्या जाग्यार जल आसा थंय समृद्धी आसा आनी थंय त्या बरोबरच थंय आरोग्य आसा लक्षांत घेयात. आनी म्हणून कितले बेस्ट यू आर गोइंग टू प्रमोट वॉटर रिसोर्स, एग्रीकल्चर, we'll speak about your health of your people. We speak about the goodness of your people. हे म्हजी स्वताचो सिद्धांत आसा. आनी म्हणून ह्या सिद्धांताचेर सुभाष शिरोडकर ह्या डिपार्टमेंटात काम करता आनी सरकारा भितर साथीदार म्हणून काम करता. दोस्तानो हांव म्हजी उतरां सोंपयता आसतना माननीय मुख्यमंत्र्याक मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटालो की गोंयचे एक विजनरी लक्ष घेवन तांणी म्हज्या डिपार्टमेंटाक आनी गोंयच्या लोकां खातीर
जो जो कितें आधार मागलो पळय न्ही तो दीत ते आयिल्ले आसात. दुसऱ्या विशया कडेन आसतना हांव जाणा हो विशय जो आसा पळय न्ही हो एक व्हेरी टफ सब्जेक्ट. सहकार हरशीं नांव सामकें सोंपें, हातांत हात घालून वचपाचें, पूण बरेच वेळा हे विशया कडेन वेगळे नदरेन पळयलें वता. वेगळे नदरेन म्हणजे कितें, आमचे कडेन आज जवळ जवळ 1090 सुमार सोसायटीज आसात. हांव हावजींग सोसायटी कुशीन काडटा फॉर द इन्फॉर्मेशन ऑफ हावजींग सोसायटीज वेगळे काडटा इतल्या खातीर की हावजींग सोसायटी जे लोक आसात ज्यांचे कडेन जमले तांणी 5 लाखाचो 10 लाखाचो 15 लाखाचो 50 लाखाचो 1 कोटीचो सुद्धा फ्लॅट घेतला आपल्या स्वताच्या पैशांनी. सरकार आणि कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंटाचा काय फायदो विशेष ना, पण फॉर देअर कम्फर्ट वी हॅव प्रोवायडेड इट. आणि आय एम प्राऊड, आय एम हॅपी की गोंया भितर जवळ जवळ 3000 सुमार हावजींग सोसायटीज आसात. एक हावजींग सोसायटी आमी समजा अशें धरया की 20 लोक म्हटल्यार जर जायत जाल्यार कितले मेंबर्स हावजींग सोसायटी ते पळयात. सुरवातीची आमच्या हावजींग सोसायटी 5-5 मेंबराच्यो 10 मेंबर आशिल्ल्यो, पण आयज घडये पळयले जर जायत जाल्यार एक हावजींग सोसायटी आसा पळय न्ही ती 100, 150, 200, 300 अशे लोकांची आसा. पूण सोड ह्या विशयांत न वता हांवें फाटल्या 3 वर्सांक पळयलां तें अशें हावजींग सोसायटीचे मेंबर्स चडांत चड म्हणजे 60%, 70% तांच्या कमिटी भितर झगडी आसा पळय न्ही, पैशा संबंधी झगडी, व्यवस्थापना संबंधी झगडी, ही सगळी झगडी घेवन आमच्या कॉर्पोरेट डिपार्टमेंटाक बदनाम करपाक उडसूड हीच झगडी तांची. तांणी पयशे खाले, हांणी पयशे खाले वगैरे वगैरे. सो तांच्या हांव स्ट्रिक्ट वेगळी कितें एक्शन घेवपाक पळयता. पूण त्या शिवाय आमचे कडेन 1090 ज्यो सोसायटी आसात त्या सोसायटी भितर मेंबरशीप जी आज रिकॉर्डा प्रमाणे पळयतात ती 15 लाख. 1963 नांव सुद्धा आसतली. उदाहरण म्हजी डॅडीचें नांव शिरोडीच्या डेअरी भितर आशिल्लें मेंबर म्हणून, डॅडी ना आज. अशी कित्येक नांव आसतली आनी म्हणून त्या 15 लाखांतल्या 5 नांव कुशीन काडटा, 5 लाख कुशीन काडटा. 10 लाख तर आसात, अजून तातूंत 1-2 लाख कमी करया म्हणजे ताजो अर्थ जाता की 8 लाख लोक आर रिलेटेड टू कॉपरेटिव्ह मुवमेंट. तो एखादी 2 बँकाचो 3 बँकाचो मेंबर आसूय, विके सोसायटीचो मेंबर आसा, डेअरीचो मेंबर आसा, आणि म्हणून लायव्ह मेंबरशीप जी आसा पळय न्ही ती आमी व्हेरीफाय करपाक पळयतात. सादारणशे ताका 5-6 म्हयने लागतले. हांव पळयतां की ऑन कंप्युटर कशें कितें पद्दत जातली अशें म्हणटा ती. आमच्या सेट टार्गेट आसा की मुखाल्ल्या 5-6 म्हयन्या भितर पॅक्स आसा पळय न्ही म्हणजे तांदूळ गंव दिवपाच्यो सोसायटीज. दोस्तां हांवें एक गोश्ट विसरपाक जायना, सहकार क्षेत्रांतल्यान हे सोसायटीनी गोंयची जवळ जवळ तेन्नाची 3 लाख कुटुंबां, नंतर 3.5 जाल्ली, नंतर 4 जाल्ली, 4.5 जाल्ली, आज 5 लाख कुटुंबां. 1 लाख कुटुंबां तांदूळ घेना जायत, पण 4 लाख कुटुंबां ही तांदूळ घेतात. आणि हे तांदूळ तांकां पावोवपाचें काम हे सहकार क्षेत्रांत हे लोक करीत येयल्ले आसा, लक्षांत घेयात. आणि हेच जर काम जर प्रायव्हेट सेक्टराक करपा आशिल्लें जाल्यार पयशांचो कितलो खुर्द आसता आशिल्लो पळयात तुमी. वेरेंच ह्या सोसायटींतले सेक्रेटरी आणि ते चेअरमॅन जे आसात पळय न्ही ते प्रामाणीकपणान हे काम करीत येयल्ले आसात. आणि आमी बदनाम खंय करतात, एखादी खंय थोडीशी एखादी 1 टन किंवा 2 टन खंय तरी अफरातफर केली जाल्यार ते आनी हो बदनाम करतात. पण कितले मोठे काम फॉर द लास्ट 60-65 years these people have been doing. जो रेशन कोटा आसा तो रेशन कोटा त्या लोकांक पावोवपाचो. आणि ऑफकोर्स आय वूड एप्रिशिएट द सिव्हिल सप्लाय मिनिस्टर एज वेल एज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की हो कोटा जो आसा पळय न्ही तांणी म्हटिल्लें आसा की घराघरांनी पावयतले अशें म्हणून. बरी गजाल एकदम, ही गजाल बरी की आय ऑलवेज लूक एट द सोसायटी. जेन्ना लोक येवन लायनी रावतात, सुभाष रोडच्या हे लायनी उबी आसल्यार कशें दिसतलें काय म्हणून. हे लायनीक येवन पिशवी घेवन उबी रावली जर जायत म्हजी आई जाल्यार म्हाका कशें दिसतलें. आणि म्हणून म्हाका दिसता इज द हाय टायम दॅट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी सिव्हिल सप्लाय मिनिस्टरान जे डिसिजन घेतिल्लें आसा की घरपो जो कोटा जो आसा तो दिवचो अशें म्हणून. वी विल नॉट स्पेंड आमचे नशीब खर्च जावचें ना, सरकाराची व्हडली तिजोरी खर्च जावचें ना. पूण आय थिंक दीस डिसिजन वी हॅव टू इम्प्लिमेंट. आणि गोंयच्या गोंयकाराक तागेर रेशन कोटा जो आसा हक्काचो आसा पळय न्ही तो तागेल्या घरा कडेन पावोवपाचें काम करपाक जाय. दोस्तानो, सहकार क्षेत्रा संबंधी उलयतले जर जायत एक वटच्यान सोसायटीज वेगवेगळ्या पद्दतीन ह्या सोसायटींनी गोंयची लोकांची सेवा केल्ली आसा. ती मागीर बागायतदार सोसायटी आसी किंवा ते वटच्यान केपेंचे आमचे प्रकाश वळी माजी आमदार ह्या मतदार ह्या हावसांतलो तांणी जे कितें तुगेलें स्थापन केल्लें आसा. अशी विविध संस्था आसात. पेडणेची सहकार संस्था, ह्या वटच्या आमच्या सत्तरीची विकास संस्था, आमच्या तुगेली प्रियोची VPK. लक्षांत घेयात हे सगळे संस्थांनी हांवें टर्नओव्हर सांगतो तुमकां. आनीक बाबा आमचें युरीन म्हटलें
what is the roadmap for further progress? स्वागत महाशय, वर्किंग कॅपिटल ऑफ दी सोसायटीज 9,934 कोटी, 9,900 म्हणजे जवळजवळ 10,000 कोटी इन द इयर 22-23. आणि गेल्या वर्षात 2023 आणि 24 इट हॅज गॉन टू 13,000 crores, 13,500. What does this speak of? Of the growth. या लोकांकडेन हे जे वर्किंग कॅपिटल आयला, हे वर्किंग कॅपिटलच्या आंकड्यावयल्यान आमकां कळटा की whether cooperative movement is progressing or on the reducing side. डेअरीच्या बाबतीत सांगपाक जालें जर जायत आमचे जवळजवळ 187 स्मार्ट डेअरी आसात. सॉरी 185 डेअरीज आसात. डेअरीच्या प्रोडक्शना संबंधी सुद्धा सरकारान खूपशी पावल उखल्ली आसात. सभासदांच्या माहितीवर सांगता पशुपालन एक स्कीम आसा. गाय वासरू असले जर जायत हे गाय वासरूक जर घरा कडेन सांबाळे. या प्लीज. I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. तुम्ही घाला नाही motion. I submit the motion is the duration of sitting of the House extended by 1 hour. 1 hour. सो पशुपालन जी स्कीम आसा त्या स्किमी खाला जेन्ना ती पॉप्युलर जाली गोंया भितर, गाय वासरू आसा पळय न्ही हे घरा कडेन जर सांबाळ्ळे जर जायत जाल्यार मालकाक 80 रुपये दिसाक म्हणजे 8,24,2,400 रुपया मेळटात. हांवें सहज पयर म्हायती काडली एनिमल हजबंड आमचे निलकंठ बाब आसा ताजे डिपार्टमेंटा कडेन अधिकाऱ्या कडेन. जवळजवळ 1,000 लोकांनी आपली वासरां घरा कडेन सांबाळपाची हमी घेतिल्ली आसा आणि पयशां खातीर अर्ज केल्लो आसा. ऑफकोर्स इतलेच तांचे डिपार्टमेंटाचें काम चलतलें, इन्क्वायरी जातली आणि लोकांक जेन्ना पयशे वतात तेन्ना व्हेरिफिकेशन जातलें की वासरू खरें घरा कडेन सांबाळा काय बेश्टो अर्ज केला आनी तुगेले पयशे घेता काय म्हणून. आमच्या कामधेनू स्कीम ऑफकोर्स ती तांणी सांगपाक जाय आनी सांगलां आसतलें मी पयलीं. हांव कित्याक सांगता हें बिकॉज डेअरी इज द वन आयटम दॅट कम्स अंडर मी, अंडर कॉर्पोरेशन. गोवा डेअरी बी येता आणि डेअरीचे एन्सिलरी युनिट्स जे आसा पळय न्ही 185 हेय म्हजे कडेन येतात. समज अशें हांकां दूध व्यवसाय करपी शेतकरी जे आसात ते जवळजवळ 3,000 आसात आमच्या हातूंत. 3,500 3,600 सुमार आसात. हेंकां आदार मेळचो, तांकां दुधाचो धंद्याक सपोर्ट मेळचो आणि म्हणून आमच्या सरकारान तांकां सपोर्ट प्रायस दिल्लो आसा. आनी ताचो अर्थ कितें, 1 लिटर दूध जर सप्लाय केलें जर जायत ताजे फाटल्यान 15 रुपये मेळटात. 1 लिटरा फाटल्यान 15 रुपये मेळटात, इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. हय की ना निलकंठ बाब? तर हे पद्दतीन हो सपोर्ट प्रायस जो आसा पळय न्ही, ऑफकोर्स फाटल्या 2-4 म्हयन्याक सपोर्ट प्रायस मेळनाशिल्लो. कोणी तुमचे पैकी कोणी पटकन उठून म्हणटले. आणि म्हणून फाटले दिसा 15 दिसा 20 दिसा पयलीं आमच्या सीएमान 17 कोटी 40 लाख रुपया, सॉरी 12 कोटी 70 लाख रुपया, 12 कोटी 70 लाख रुपया अप्रूव्ह केले फॉर अ रिलीज ऑफ अ सपोर्ट प्रायस टू दिस फार्मिंग कम्युनिटी. दोस्तांनी एक लक्षात घ्या, हांव सदींच म्हणटा, हांव एकदां दिल्लीके म्हटलें. कितें म्हटलें हांवें? ह्या लोकांक आमी सपोर्ट करपाकच जाय म्हणून. सर्वतोपरी सपोर्ट करपाक जाय. कारण हो मनीस आपल्याला घरदार सोडून पणजे येवं ना. हो मनीस आपली मूळ जमीन जी आसा ते जमनीक वेंग मारून राविल्लो आसा. आपलो मूळ व्यवसाय आसा तो गोंयकार म्हणून त्या मूळ व्यवसायाक वेंग मारून राविल्लो आसा. आणि म्हणून ह्या मनशाक आमी एज अ प्रोत्साहन म्हणून ताका आमी हो सपोर्ट प्रायस दिवंकच जाय. जमले जर जायत हांव अशें म्हणटा की थोडेशे वेगभर माहिती दिवपाक जाय अशें म्हणून. लक्षात घ्या सभात महाशय की शेतकरी लोक, दूध व्यवसाय करपी लोक, हे खेडेगांव रावपी लोक आसात पळय न्ही, त्या लोकांनी ही गांवपण आमची सांबाळेल आसा. ते मागीर काणकोण आसूं, सांगेर आसूं, शिरोडे आसूं, हे लोक आपले गांवपण जे आसा पळय न्ही ते सांबाळून राविल्ले आसात. तेंगेले मान, तेंगेले शिगमो हे सगळे सांबाळून राविल्ले आसात. हे लोकांचो निर्णय घेतिल्लो की आमी थंय रावपाचें ना, आमी हांगा येवपाचें अशें म्हणून, आमी पणजे येवपाचें, म्हापशें येवपाचें, आमी मडगांव येवपाचें अशें म्हणून, आमी तुगेले फोडे येवपाचें म्हणून, जाल्यार गांव आमचें ऊस पडटा आशिल्लें. आनी गांवची ही आमची गिरेस्तकाय जी आसा पळय न्ही ती गिरेस्तकाय वयर पडटा आशिल्ली. आणि म्हणून ह्या लोकांक आमी सदींच मानपाक जाय. ह्या लोकांक आमचे सगळे प्रकारचे सहाय्य दिवपाक जाय. आणि ह्या भावनेन सुभाष शिरोडकर ह्या कॉपरेटिव्ह मुवमेंटा कडेन पळयता. लक्षात घ्या, आमी एक 2-3-4 बँकांनी खंय तरी थोडोसो गैरवेव्हार केला ना अशें म्हणना हांव. विजय बँक तातूंतल्यान हांव खटपट करता, पूण जावचें ना बाबा रिवायज जावपाक डिफिकल्ट. मार्शल महिला एखादी शक्य आसा
आमच्या अधिकाऱ्यांक ताकीद दिवन सांगिल्लें आसा की जात जाल्यार रिवाय करपाक पळोवया अशें म्हणून. म्हापसार बंद, गोवा बंद, ऑफकोर्स म्हजी पयलीं बरेच पयलीं वर्सां पयलीं. आनी म्हणून अशा प्रकारचे मुखार घडचे न्ही म्हणून सभापती महाशय आमी जानेवारी 2025 सर्क्युलर काडिल्लें आसा, नोटीस काडिल्लें आसा की खंयच्याच बँकेक NPA जावपाक जायना मुखार. फाटलें जालें तें जालां, ताजेर सुद्दां आमची मॉनिटरींग चल्लां. कितले अकाउंट तुमी क्लोज केले, पूण जानेवारी 2025 NPA जावपाक जायना अशा प्रकारचो दंडक घातिल्लो आसा. आनी एक स्पेशल सेल आसा तो क्रिएट केला आमच्या RCS डिपार्टमेंटात. दुसरे आमी निर्णय घेतिल्लो आसा की RCS डिपार्टमेंटातले ऑडिटर जे आसा पळय न्ही तांणी दर वर्साक कमीत कमी एकदां ऑडिट करपाक जाय सोसायटीचें. ती कोणाली सोसायटी आसूं मागीर पूण ऑडिट करूंकच जाय. कारण नवीन जो एमेंडमेंट आयला पळय, नवीन जे रूल्स आयले आनी त्या अनुसार तांकां एक फ्रिडम आसा, दे कॅन हॅव देअर ओन CA. आमी ते दिलाय बी तांकां, पूण ओन CA घेता म्हणजे ताणें कशेंय बजबलपुरी करून करचें न्ही. आनी म्हणून आमचो वॉच एंड वर्ड जो आसा पळय न्ही तो करपा संबंदी आमी थारायलां की वर्सांतल्यान एकदां ऑडिट आमच्या ऑडिट जुन्या ऑडिटान करपाक जाय. मातशें आमच्या RCS नोट करून घेवचें. वी हॅव टू डू इट आनी ते करूंकच जाय. बँकाचे म्हणल्यार म्हजी नजरेन म्हाका दिसलें की जो सावकारी लायक 13%, 15%, त्याचे मागीर चक्रव्याज, त्याचे मागीर आनी कितें व्याज 17, 18, 19% पर्यंत पळयला हांवें. आनी ताचो परिणाम सांगू कितें जालें तें 10,000 केसीस आर देअर इन द कोर्ट. कसल्यो? चेक बाउन्स. 15 म्हयन्यांतल्यान कमीत कमी 2-3 भुरगे भितर पडटात, लोनीज भितर पडटात. कारण ज्या मनशा कडेन 15,000 भरपा जायना त्या मनशाचो 5 लाखाचो चेक, 7 लाखाचो चेक बरयलो. कारण पयलीं ब्लँक चेक घेतात आनी तो बरयलो आनी सबमीट केलो, चेक बाउन्स. आनी चेक बाउन्स जावन मागीर कितें? कोर्टांत केस. 10,000 केसीस आर देअर इन द कोर्ट. लक्षात घेयात, कोर्ट्स आर फ्लडेड विथ दीस. आमच्या 12 तालुक्यात अशा प्रकारचे आसा. आनी म्हणून हांवें एक स्टर्न डिसिजन घेतलें की व्याज दर जो आसा पळय न्ही 13% वयर ना. आनी आय एम हॅपी टू से एवरी बँक हॅज फॉलोन इन लायन विथ एवरी कॅश क्रेडिट सोसायटी बँक आसा पळय न्ही ती इट हॅज फॉलोन इन लायन विथ. सगळ्यांनी 13% केल्लो आसा. दोस्तांनी एक लक्षात घेयात, आमी ह्या सगळ्या गोष्टी कडेन समाजाक उपकारक अशा नजरेन आमी ह्या सॅक्टरा कडेन पळोवपाक जाय, कॉपरेटीव सॅक्टरा कडेन. आनी त्या नजरेन NPA जावपाक जायना. मल्टीपर्पज म्हटलें म्हाका बाब युरीन विचारलें वॉट इज द रोड मॅप फॉर. आमचे पयलेच सहकार मंत्री देशाचे अमित शहाजी आनी डिपार्टमेंट स्थापन जावन नंतर तांचे कडेन जेन्ना जबाबदारी आयली, ही हॅज गिवन अ कॉल to the entire country, make all the societies into multi-purpose nature. म्हटल्यार कितें? तांदूळ डिजाची सोसायटी सुद्दां आज मल्टीपर्पज जावंक शकता. तेंच्यांनी जाय तो व्यवसाय त्यांच्या कापासायपणान सुरू करूं जाता. आनी आयटली आमी हॅपी की फाटल्या 6 म्हयन्याक आमचे कडेन जवळ जवळ 50 सोसायटी आशिल्ली पळय न्ही जे सिंगल बिझनेस करताल्यो तेणे आज 2, 3, 4 तरेची एक्टिविटी सुरू केल्ली आसात. एंड आय टेल यू आय एम प्राउड ऑफ माय ऑफिसर्स की दे आर मॉनिटरिंग दीस. पर्टिक्युलरली 2 ते 3 तालुक्यांतल्यान आवर ऑफिसर्स आर व्हेरी एक्टिव्ह. तांणी नवीनय सोसायटीज स्थापन केल्ले आसात. क्लोजर इज द लास्ट चॅप्टर इन अवर अजेंडा. आनी त्यामुळे ज्यो सोसायटी सीक आशिल्ल्यो वगैरे त्यो आमी रिवायव करतात. आनी ज्या जाग्यार नात थंय आमी परत नवीन आमचे करपाक पळयतात. स्वाती महाशय, आमची फॅक्ट्स आनी फिगर्स पळयले जर जायत जो स्टेटमेंट हांवें सांगला तो जाल्यार लक्षांत येतले की वी हॅव नॉट टेकन दीस सब्जेक्ट एज अ लायटली. बरेच लोकांक कॉपरेशन आवडना. म्हाका आवडटा. म्हाका एज्युकेशन आवडटालें, म्हाका कॉपरेशन आवडटा आनी म्हाका WRD उदकय आवडटा. फाल्यां एग्रीकल्चर म्हटल्यार तेंय आवडटा म्हाका. कारण डिपेंड्स ऑन युअर नेचर इन वॉट वे यू टेक दॅट सब्जेक्ट. स्वाती महाशय, ह्या कॉपरेशन संबंधी उलयतना जर जायत आमचे डेरीज 118 आनी पॅक्स आमचे आसात त्यो 52 हे सगळे आमी कंप्युटरायज करून पळयतात. जेणे करून माननीय मुख्यमंत्र्यांचे एक इंस्ट्रक्शन दिल्लें आसा किंवा सगळो पेमेंट जो आसा सपोर्ट प्रायस सबसिडी वगैरे वगैरे जे आसा पळय इट हॅज टू गो ऑनलायन. आनी हांव जाय ह्या मताचो की म्हयनो सोंपना फुडें 15 तारीख म्हटल्यार त्या दुधकाराचे पयशे सपोर्ट प्रायस ताका 15 तारीख म्हटल्यार तेज्या अकाउंटाचेर येवपाक जाय. आनी त्यामुळे म्हजें एक आव्हान आसा दूधवाले जे आसात वेवसायीक आसात तांकांय आव्हान आसा की तांणी तांची सोसायटी आसा ही कंप्युटरायज करून घेवपाक जाय. तांचो अकाउंट जो आसा पळय न्ही तो लिंक करून घेवपाक जाय विथ आधार कार्ड. आनी हे मुखाल्ले म्हयन्या 2 म्हयन्या भितर टुडे वी आर इन ऑगस्ट, सप्टेंबर म्हटल्यार हे जावपाक जाय. बिकॉज वी हॅव ऑलरेडी फायनलायज एजन्सीज टू सप्लाय कंप्युटर्स डेरीक बीन सोसायटीक बीन.
Every society, PEC society आसा पळय न्ही, they will have to come forward to have a different activities, very many activities of a business and economy. स्वाती महाशय, सोसायटीचे रजिस्ट्रेशन ऑनलायन केल्लें आसा आमी, जेणे करून लोकांक सुटावो मेळपाक जाय. उठसूट मडगांव यो, ह्या झोनार वच त्या झोनार हें जावपाक जायना. अशे साबार गोश्टी ज्यो आसा पळय न्ही डेव्हलपमेंटाच्यो, एट द सेम टायम आय वूड से बेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन ह्या हातूंत भितर येवचें, सेक्टरा भितर येवचें, डिपार्टमेंटा भितर येवचें. कारण हांगसर एक लक्षांत घेयात, तळमळ आनी भावना वेगळी, म्हजीय बीन आनी म्हजे बरोबर आशिल्ल्या सगळ्या अधिकाऱ्यांची बीन. आनी भावना आनी तळमळ कितें जर जायत समज महाशय की येस खेडेगांवांतले लोक खेड्यांत रावल्यात म्हणून आमी ती खेडी म्हणटा आज. आनी म्हणून इतले म्हजी हांगसर भावना व्यक्त करून, विचार हांगसर व्यक्त करून, जे डिमांड्स आमी मांडल्यात ताका सपोर्ट करचो. आनी सदसद एक मुद्देक स्मरून तुमी तुमगेले डिफकट मोशन्स मांडल्यात पळय न्ही, ती फाटीं घेतली जाल्यार बरें जातलें, मना मातशें बरें दिसतलें अशी विनंती करता आनी म्हजी ल्हानशे शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. कितें Have your officers told you anything regarding the desilting or study of NIO Kushawati River? Kushawati River बद्दल काय कुशावतीचे तुझे 3-4 इस्टिमेट केल्यात फॉर डिसिल्टिंग. हे डिसिल्टिंग ब्लॉकेड जे आसा पळय न्ही मदीं मदीं ती ब्लॉकेड पयलीं काडटा. मुखाल्ले चड न्ही, सादारण म्हाका 3-4 कोटी बी जातले. सो डिसिल्टिंग सामकें शेळवण पर्यंत व्हरपा पळयता. चड करून बाय नोव्हेंबर डिसेंबर स्टडी जाल्यार यू टेक इंटरेस्ट, आस्क युअर इंजिनियर टू लुक. NIO needs to study that. No. See, let us have this remedy first. Ajo upay जान जाले then within 6 months we can always invite NIO. You just, because last year you had assured me. Starting the work now. आप कोता कॉमेस कोता नु. You are starting the process start कोता. सुरू केलं मरे. Desilting. Process सुरू केला. Speaker sir. Yes. हे additional chief engineer करपाचें कितें आता? अरे अच्छा विसरलो. You see, I know that boy, म्हणजे दिलीप आसा पळय न्ही, तो कॅपेबल भुरगो आनी बरे पद्दतीन ताणें म्हादईची स्टडी करून अभ्यास सगळो केल्लो आसा. ताका आमी एक्सटेंशन दिलें. म्हादई आमचे मुख्यमंत्री एक मिनीट आयका न्ही, एक्सटेंशन दिलें. ते आमचे कडेन 2 पोस्ट आसा एडिशनल चीफ इंजिनियर्स. आमचे प्रेझेंट चीफ इंजिनियर जे आसा पळय न्ही, सालेलकर जो आसा पळय न्ही, तो आजून रेग्युलर जावना तेगे पोस्टाचेर. ना ते हांव जाणा. ना इश्यू तो ना, इश्यू आहा म्हादईचो. तें जालें. तुजो चीफ इंजिनियर हें जाला टेम्पररी अंडर दॅट कॉन्ट्रॅक्ट पिरियड इज नॉट द इश्यू. तूं एमेंड कर, ऑर्डर तुमचीच आहा. म्हाका ताणें सकाळ फुडें सांगलें की आपूण जॉईन जाता पूण आपल्याक डिविजन 2 म्हणजे सर्कल 2 जे वीच लुक्स आफ्टर म्हादई अशें म्हणून फोन केलो. एखाद्या ऑफिसर लेवलाचेर जाका म्हाकाय खबर आहा तो म्हादई खातीर काम करता, ताजेर हावजान डिस्कशन. ना तशें न्ही म्हादईचें डिफेन्सूच ताजेर आहा आतां. अमेंडमेंट पळय तुमचे आय एम नॉट आस्किंग अबाउट तुज्या इन्फॉर्मेशना खातीर सांगता, म्हादई सेलात ताका घालपी हांव पयल्यान पयलीं. म्हणजे मागीर 30 वर्सां काम केलें ताणें. एक्सटेंशनूय ताका दिला हांवेनूच आनी तेजेर आतां तेजे कडेन हांव उलयता. ताजे इट्स नॉट अबाउट तो, इट्स नॉट अबाउट द इंडिविज्युअल. इश्यू कसो आहा की तुजी डिफेन्स एक मनीस करपाक 30 वर्सां तुवें ताका एक्सटेंशन दिलें, तुवें ताका अपॉयंट केलो. कित्याक केलो? कित्याक ताका नॉलेज आहा म्हणून. आतां तुजे कडेन जर फाल्यां कर्नाटकाचें पोजिशन कितें आहा ते नेरसे बिडसे थंय एक परमिशनाक रावले ते डाट करून ते कंप्लीट करतले. स्पीकर सर, आतां यू आर मॅनिंग द गेट इज नॉट अ स्ट्रॉंग मॅन. करता ना करपाक कितें तुमी तुमचीच ऑर्डर अमेंड करपाची जी तुमी हे केल्यार ती अमेंड कर. तूं ताका एक्सटेंशन दी हें दी तें हांव उलयना. स्पीकर सर दिल्ल्या बळी क्रमाने ना एक मिनिट स्पीकर सर. ते दामबाब तळी कितें जाली? तूं येवन थंय गेलो काय ना मागीर फुडें. ना तेजें हें जालो ना तो विशय मुखार, कारण थंय तशेंच जमनीचो इश्यू आसा. पूण हें करया. ना मुख्यमंत्र्यान म्हाका सांगलें फाल्यां शुक्रार आसा. शुक्रार फाल्यां आसा, शेनवाराक आमी ऑफ. हांव शेनवारा दनपार येता 12. तिसरे स्पीकर सर ते 1.5 लाखाचें कॉम्पेन्सेशन सांगिल्लें हांवें. एक सिंपल सर्वसामान्य मनशाचें 1.5 लाखाचें कॉम्पेन्सेशन आहा. ब्रीच आपलो हें जाला म्हणून पेड्यार क्रॉप. एक कॅथलीक लेडी खांडेपार उदक लिस्ट वाचला पळय न्ही ती म्हणजे हांव तुमकां बरोवन दिता. स्पीकर सर हें आतां अष्टगंधा हे माशेल महिला हांचे कितें जाता? हे पयशे भरपूर खाल्ले आहा थंय. ना सवाद मातशें हे 2-4 बँको ज्यो पयलीं 2014-15 जे मिसमॅनेज जालें
हांवें तो सामकी बारीकसाणी लक्ष घालून हांव पळयता एखादी महिला मार्शल महिला पळय ती रिवायज जात जाल्यार पळयता अस्तगंधा रिवायज जावपाक शक्यता सामकी कमी विजनरी पळयता विजनरी जायना म्हणटा पयशे ते कशें जालां लक्षांत घे ते कितें जालां तातूंत एक विजनरीच्या बाबतींत आसा जालां की तांणी जुराचेर जूर अशें करून ते आंकडो मुखार व्हेला इतलें थंय हें ना तुमचे बेजिकली पयशे ना ना पूण सर म्हाका सांग स्पीकर सर तुमच्या हेतू भितर हे सोसायटी जेन्ना रजिस्टर करता वर्सा एकदां ऑडिट तुमी करपाक जाय न्ही मदीं कितें जालें अमेंडमेंट जेन्ना आयलो पळय न्ही हाका आमच्या एक्टाक तेन्ना तांकां स्वायत्ता मेळ्ळी म्हणजे तेणी जाय तो आपल्या चॉयसा प्रमाणे घेवपाचो आनी आमच्या डिपार्टमेंटान पॅनल केले ऑफ सीएस पण तांणी तांच्या आवडी प्रमाणे निवडी प्रमाणे ते घेतले आनी पयलीं बॅड एक्झाम्पल इज बींग सेट की अशें पचता अशें जाता ना ना मागीर आनी कोण लक्षांत घ्या आज ना फाल्यां तांकां ते पुलीस कस्टडी बी सगळें भोगचें पडटलें कांय चुकचें ना तातूंत विजनरीची खूब बिकॉज आनी तुमचे आतां पंचवाडी धरणा पुणून देर आर एरियाज तुमचेच थंयचे म्हणजे तेन्ना लोक आयले आंबेगाव म्हणटे मागीर सवरगाड खूब कडेन वयर उदक पावना मागीर ते कशें पावयतले तुमी डॅम आसून कितें फायदो ना ना ताका ते आमेगण जे आसा पळय न्ही ताका फॉरेस्टांतल्यान एक पायपलायन व्हेलो जाल्यार जाता पूण हांवें ते दुसरें हांव तांकां तुगेले पंप बसोवन लिफ्ट करूंक पळयता एक्चुअल तांकां उदक आसता थंय ना उदक आहा पूण ते हायट म्हणून तुमी इश्यू दितात गांवांत ते लोकांक उदक पावना ना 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 तांकां उदक थंय आसा तांकां एक वेल आसा ओपन वेल आसा ताजेर पंप बसयला त्या पंपा वयल्यान तांकां उदक मेळटा थ्रू आउट मेळटा इतलेंच कितें तें मोटी सफिशियंट ना म्हणजे 2 वर तर उदक मेळटाच आमेगण म्हणटात थंय सगळीं थंय 8-10 घरां पूण हांव तरी आसना आमचे म्हैसाळ डॅम आसा पळय न्ही ते म्हैसाळ डॅमा वयल्यान कितें जातात एक माठ म्हणून विजार माठ म्हणून आसा थंय उदक आयलां मग तातूंतल्यानूच तशें रानांतल्यान एक पायपलायन व्हेलो जाल्यार तांकां मेळूंक शकता फाटीं एक 6 म्हयने पयलीं 2 म्हयने पयलीं सर्वे केल्ली तशें व्हरून दिवपाक पळयता येस आतां हांव जिल्ल्या वळेरी क्रमाणे 11 A B C D E F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानाक घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो आतां वळेरे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 सभागृहाच्या मतदानाक घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 मंजूर जाल्यो तुम्ही पळयतात GNH